आमी सर्वय लोकानो उडविकाची नावाड्या आमी लावना वडानो तुतुरी वाजूया आमी संगीतकारानो मधुर गायन गावया आमी सगळ्या कानो हालेलुया गावया आमी सर्वय लोकानो उडविकाची नावाड्या आमी लावना वडानो तुतुरी वाजूया आमी संगीतकारानो मधुर गायन गावया आमी सगळ्या कानो हालेलुया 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 Kayo perdonai dia serjanangano Ato bano lo mara serzati chano Oda moga lagi serra dublia daktiano Santos pawan hogra dia sermagadiano Kayo perdonai dia serjanangano Ato bano lo mara serzati chano Oda moga lagi serra dublia daktiano Santos pawan hogra dia sermagadiano Alleluia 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 बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन आमच्या आसमी जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा देवा मोग आणि पवित्र आत्म्यासह आमचे एक वड सदांच तुमचे सवे आसो जेजू ते मोगाच्या भावान आणि भयण्यान देवान आमकां सगळें दिलां वय म्हूण आमी देवाक कितें दिसय देव कितें खुशी व्हरता तुजे तान म्हजे तान आमचे तान केवल स्तुती अर्घ आनी होगळाप जयकार केल्ल्या सर उपकारां खातीर जितले आमी ताका अर्घां दिता जयकार करता याताच उपकार बावडटा तितलो आमी देवाचो आदार आनी आशिर्वाद करपा जोडटा दुसरें कितेंच ताका नाका जी पर्ज हांवें रचल्या ती म्हजी स्तुती करूं देखून आज मात्र न्ही हर एक पावटी हांगा मेळिल्ल्या वेळार मात्र न्ही खंय आसल्यार वावर करतना पयन करतना आमी वरे वेंगळ एक एकलींच आसतना एक सुरी आसतना आमी कितें करूंक जाय निरंतर स्तुती करूंक जाय आनी त्या वेळार तुमकां ताजें हजारपण मात्र न्ही ताजो आशिर्वाद मात्र न्ही आदार मात्र न्ही ताजी कृपा वाळोवन येता देंवन येता आमचेर आनी हर एक काम करूंक आमकां सलीस जाता देखून ताजी स्तुती करूंक आमी सुकल्या हांव तर आनी हेरांक स्तुती करूंक आमी तांकां देख जावंक जिवंक ना तर देवा लक्षें आनी एकामेका लागचें बोक्सांनी मागया आनी म्हणया हांव पातकी सर पतरा देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता मनान चिंतून तोंडांत विचारून वायट आदरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोवड अपराध ह्या पासून सदांच हांव पार मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्प्रा देवा लागीं विनंती करत म्हूण प्रार्थना सर पदवी दादी आमची काकलूत करून सर आमची पातकां बुकसून आमकां ससण्याच्या जिविताक पावो
देवा महिमा देवा महिमा देवा बापा ताका महिमा ससनाच्या ससना ताका महिमा ससनाच्या ससना हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया महिमा देवा महिमा जेसु ख्रिस्ता महिमा देवा महिमा देवा महिमा जेसु ख्रिस्ता ताका महिमा ससनाच्या ससना ताका महिमा ससनाच्या ससना हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया महिमा देवा महिमा पवित्राज्ञा महिमा देवा महिमा देवा महिमा पवित्र ताका महिमा ससनाच्या ससना ताका महिमा ससनाच्या ससना हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया प्रार्थया सर्गीच्या बहुमोगळा बाबा तुका कार्याका आनी सादेवाक जितली आमी महिमान दिता तितली शांती आमी आपणायता हें सत आज मानून घेवन सगळ्या काळजा म्हणून आसक्त्यान आत्म्यान आमकां दिल्या देण्या मुखान तुजी स्तुती करूंक आनी सेवा करूंक आनी तुका महिमा दिवंक तूं आमकां करपा दी हे मागणी आमी करता ते आज तुजे पुता जेजूचे नवे इसाया अध्याय 50 वळ 4 ते 7 पर्यंत इसाया चॅप्टर 50 वर्सेस 4 to 7 सर्वेस्पराचो सेवक तकलेल्यांक देर दिवचें एक उतर सांगूंक हांवें जाणा जावच्याक सर्वेस्परा देवान म्हाका एका शिसाची जीब दिल्या एका शिसा भशेन आपणाक चीत दिवंक हर सकाळीं तो म्हजे कान जागृत करता सर्वेस्परा देवान म्हजो कान उगडला आनी हांव भियोंक ना हांव फाटीं सरोंक ना म्हाका मारतल्याक हांवें म्हजी पाट दाखयल्या म्हजे काड ओडतल्याक हांवें म्हजे पोले दाखयले केण्ण्याक आनी तिंपये मुखार हांवें म्हजें तोंड लिपोंक ना सर्वेस्पर देव म्हज्या आदाराक येता देखून हांवें अपमानाची पर्वा करूंक ना देखून हांवें म्हजें तोंड पत्रा भशेन घट केलां हांव लजेक पडचो ना म्हूण हांव जाणा देवाचें उतर देवाचे व्हड उपकार होसाना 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 सर्गीच्या त्या देवा बापा होसाना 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 सांगता मी गाऊया होसाना ताळीओ पेटून गाऊया होसाना सांगता मी गाऊया होसाना ताळीओ पेटून गाऊया होसाना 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 सर्गीच्या त्या देवा बापा होसाना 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 सर्गीच्या त्या देवा बापा होसाना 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 सडवंटिल्या जेजू ख्रिस्ता होसाना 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 सोडवंतल्या जेजू ख्रिस्ता होसाना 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 सडवंटिल्या जेजू ख्रिस्ता होसाना
Hosanna, Hosanna, Hosanna. सोडवून दिल्या जेजू ख्रिस्ताक Hosanna. व्हड ताळ्यान गावया Hosanna, हसून नाचून गावया Hosanna, व्हड ताळ्यान गावया Hosanna, हसून नाचून गावया Hosanna, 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 Hosanna. सोडवून दिल्या जेजू ख्रिस्ताक Hosanna. Hosanna, Hosanna, Hosanna. सोडवून दिल्या जेजू ख्रिस्ताक Hosanna. Hosanna, Hosanna, Hosanna. स्वतःच्या त्या पवित्रात्म्याक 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 Hosanna. सगळ मिळून गावया Hosanna, स्तुती ओगला गावया Hosanna, सगळ मिळून गावया Hosanna, स्तुती ओगला गावया Hosanna, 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 Hosanna. स्वतःच्या त्या पवित्रात्म्याक Hosanna. Hosanna, Hosanna, Hosanna. स्वतःच्या त्या पवित्रात्म्याक Hosanna. दुसरें वाचप फिलिप्पीकारांक पत्र. सैमन तो देव तरी तो समाज संपणाक तो लाभदोन रावलो ना. बागार मनशा सारको जावन गुलामाचें रूप घेवन ताणें आपणाकच पूर्णपणी खाली केलो. मनशा रुपान तो दिश्टी पडलो आनी आपणाकच कालतो करून मरणा पर्यंत कुर्साच्या मरणा पर्यंत तो विधेय जालो. देखून देवान ताका आती उंच उबारलो आनी सर नांवांत प्रास वर्ते नांव ताका दिलें. अशें ताणें खुशी वेली बागो जाय म्हूण त्या नांवाक हर एक दिंबी सर्गी संवसारी आनी पाताळी आनी परगाटी जाय म्हूण हर एक जिबेन देवा बापाचे महिमेक जेजू ख्रिस्त म्हूण सोमी. देवाचें उतार हें. देवाचे व्हड उपकार. Alleluia, सर्वेस पोरा जय जय जय. Alleluia, सर्वेस पोरा जय जय जय. Alleluia, सर्वेस पोरा जय जय जय. सर्वेस पोरा जय जय जय. तुझो सराज्ञा हा भक्ती नियाया. तुझे सनियामा उर्बे नाव पाळटा. तुझे स्वरूपादेश हांव ते पातयेता. सोम्याचा समूह करता. Alleluia, सर्वेस पोरा जय जय जय. Alleluia, सर्वेस पोरा जय जय जय. Alleluia, सर्वेस पोरा जय जय जय. सर्वेस पोरा जय जय जय. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. सालुखा परमने जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. लुकासो शुभ वर्तमान आणि आवस्वर 19 वळ 28 पर्यंत. सेंट लुक्स गॉस्पल चॅप्टर 19 and verses 28 to 40. जेरुसलेमांत जैतेवंत प्रवेश. इतलें सांगून जातास जेरुसलेमाक सटचे वाटेन तो फुडें सरलो. ऑलिव्हेत म्हणटात त्या दोंगरा मळी आसलेल्या बेतपागे आनी बेतानियाक लागीं पावतना ताणें आपल्या दोगां शिसांक धाडले अशें सांगून, तुमचे समकार आसा ते हळ्ळेक वसा. थंय तुमी भितर सरतानाच तुमकां मेळटलें बांदून घाल्लें एक 8 बस्सर गाडाव, जाचेर कोणी येदोळ पर्यान बसलेलो ना.
ताका सोडया आनी हांगा हाडा. ताका कित्याक सोडयतात म्हणून कोणी कांय तुमकां सवाल करीत जाल्यार सोम्याक ताची गरज आसा म्हणून ताका सांगा. धाडिल्ले ते शिस गेले आनी जेजून सांगलें बरीच तें तांकां मेळ्ळें. गाडवा सोडयतना ताच्या वारसदारांनी ताका तुमी सोडयतात कित्याक म्हणून तांचे लागीं विचारलें. सोम्याक ताची गरज आसा म्हणून तांणी जाप दिली. अशें गाडवाक ते जेजूसर हाडून आयले. उपरांत आपले दगले काण गाडवाचेर तांणी सोडून गेले आनी जेजूक ताचेर बसयलो. तो फुडें वेताना तांणी आपलीं वस्तुनां मार्गार हांतोळ्ळीं. ओलिवे दोंगराचे देंवणेर शहराच्या समकार आसतना ताच्या शिसांचो सगळो जमो तांणी देखिल्ल्या सर विचित्र कार्या पासत व्हडल्या ताळ्यान देवाक वर्णन म्हणालो. सदैव जावं सरस्वतीचे नांवी येता तो राय. शांती सर्गी आनी महिमा अत्युन्नती. जम्या मदें आसलेल्या फरिजांव भितरल्या थोड्यांनी ताचे लागीं म्हळें, मेस्त्री तुज्या शिसांचें तोंड धांपय. जेजून तांकां जाप दिली, हांव तुमकां खंडीत सांगतां, ते वगे रावतीत जाल्यार हे पातोरस बोब घालतले. देवाचें उतर हें वखणी तुका क्रिस्ता. ते वगे रावतीत जाल्यार हे पातोरस बोब घालतले. आज तुका आनी म्हाका आमकां कशें जेजूक जेरुजालेमांत त्या जम्यान प्रवेश जाताना सन्मान केलो, ह्या स्वागत केलो. त्याच प्रमाणे तुवें आनी हांवें आमी सतमनच्या रायाच्या रायाक धन्याच्या धन्याक खऱ्या निजा देवाक सोम्या सोडवून दराक गितां गायन आनी आमी ताका स्वागत करीत. न्ही एका दिसाक, न्ही एका घडयेक, खंय दिसाक एक पावटी, खंय पेस्ता परबे वेळार, निरंतरी. कित्याक म्हळ्यार देवाची उतर सांगता, जितली आमी ताची स्तुती करता तितलें तो त्या स्तुतीच्या सिंहासनाचेर येवन बसता खंय. देवाची उतर सांगता. कीर्तन 23:3 ऐका. कीर्तन 22:3. Psalm 22:3. तरी तूं पवित्र, तरी तूं पवित्र इस्रायल करता ते स्तुतेच्या सिंहासनार तूं बसलाय. पळयान गे, तूं पवित्र आनी खंय बसला? इस्रायल आपणाची पर्सा करता त्या स्तुतेच्या सिंहासनार तूं बसलाय. न्ही बंगाराच्या सिंहासनाचेर, न्ही वज्र मोतयांच्या सिंहासनाचेर. आज साबार जण सिंहासनाचेर बसूंक पळयतात, पण देव खंय येवन बसता? तुज्या आनी म्हज्या आमच्या स्तुतेच्या सिंहासनार. 2 दिसां पयलें ह्या भुरग्यांनी म्हाका मेसेज घाली. एकल्यान फोन करून सांगलें म्हाका, फादर रिजल्ट आयलां PUCचे आनी हांव 73% कितें म्हाका मेळ्ळ्या म्हणून. हांवें कॉंग्रॅच्युलेशन्स म्हळें. आनी एकल्यानी म्हाका मेसेज घाली, फादर म्हाका 89% मेळ्ळा म्हणून. ताका हांवें कॉंग्रॅच्युलेशन्स म्हळें. तशें खाली दोगांका रेतरे खायल्ल्यो दोगी भयण्यो PUC जाल्लीं दोगां भुरगीं येवन म्हाका मेळ्ळीं. फादर म्हजे रिजल्ट आयलां, म्हाका कितले 83%. आनी एकले म्हणाले म्हाका म्हजें रिजल्ट आयलां 96.5%. हांवें दोगांकी कॉंग्रॅच्युलेशन्स, वेल डन म्हळें. कितें म्हळें? कॉंग्रॅच्युलेशन्स, बरें केलें म्हणून. कित्याक कॉंग्रॅच्युलेशन्स म्हळें हांवें? ह्या भुरग्यांक बऱ्यांतले बरे मार्क्स काडलेल्या भुरग्यांक कित्याक हांवें कॉंग्रॅच्युलेशन्स म्हळें, शाबासकी म्हळें, ओ शहबास म्हळें, वेल डन म्हळें? कित्याक? बरे मार्क्स काडल्यात. पूण बरे मार्क्स काडच्या पयल्यान तांची वावंट, तांचो वावर, अशेंच मार्क्स काडल्यात कित्यानी? अशेंच तांणी तितले मार्क्स काडन आज तितल्या पर्संटेजान ते उत्तीर्ण जाल्यान गे. कित्याक ती पास जाल्यान? कित्याक तांणी जैत जोडलां? कित्याक ह्या हंताक ते पावल्यांत? तांचो त्याग आसा, सॅक्रिफायस आसा. वय मू असल्या खाली संवसारी रितीन मार्क्स काडलेल्यांक आमी उंच उबारता, कॉंग्रॅच्युलेशन्स म्हणटा, शाबास म्हणटा, ह्या तांकां कितें पुगारून तांकां गिफ्ट दिता. एकलो आसा ताणें 97 न्ही, 98 न्ही, 100
100 काढून लेखलो असा. कोणा पासून त्यांनी काढल्यात ते 100 काढणं जैतवन जाला मैमेवन जाला मात्र न्ही तुका आनी म्हाका आमकां जैत ताणें जोड दिला कोणा पासून. आयच्या पयल्या वाचपान आमकां आयको मेळटा इसायाच्या बुकांत वाचो 50:4-7 पर्यंत ऐका. वयर कितें बरयलां सर्वेस्पराचो सेवा सर्वेस्पराचो सेवाक सर्गीच्या बापाच्या सेवाकान बापान धाडलेल्या ताच्या पुतान काल आमी आयकलें. आज तुका न्ही म्हाका ताणें पास केला 100 मार्क्स काडन जैतवन केला. देखून आज सगळ्या संवसारार नेंगी सकड वर्साक एपुटी आचार चितात. राम आसो आयतार खंयचो आयतार राम आसो आयतार न्ही रोम आसो आयतार. तो राम आसो आयतार म्हणून हांव रोम आसो आयतार म्हळ्यार रोमांत हांव आयिल्लें तें रोम शहरांत हांव आयिल्लें पुराय हांगा तुमच्या माथ्यार घालां. आनी राम आसो आयतार म्हणून कितें करतात आतां राम घेतात. राम म्हळ्यार कितें न्ही अनबावडटें सो राम सुडयत्यो ताळयो तुमी कितें हाडूंक नात. तुमी सगळो माडूच हाडून आयल्यात मागी तुमी सगळो काजराचो आनी सुडयत्यो काडीचे म्हणून त्यो ताकाच केदाळा जाय त्या त्यो बरें सारकें चिंतून पळया. आनी त्यो सुडयो त्यो हाडल्यो फाल्यां कितें जाता म्हणल्यार तुमकां कळटा. हाज्या पयलीं हांवें सांगलां कोणी हांगा आलतारी कितें जाता म्हणल्यार ध्यान दिनात. हातांत एक दिल्लें आसा तातूंत तूं केळोवंक सुरू करतात. हय मू खंयच्या नमन्याच्यो तुमी केल्यात कुरीस करतात आनी कितें करतात फुलां करतात आनी कितें करतात लांब दिवड करतात आनी कितें करतात फाटल्यान बसून कोणाच्या कानांत शिमटी घालतात न्ही. आनी कोणी न्हिदला जाल्यार ताच्या खंय म्हणी घालून ताका कुचिल्यो करतात. पळया नाटक मस्त जाता बाबा भयणी. स्तुती जाता गी हें सगळें काणी स्तुती जाता गी. तमाशा जातात ड्रामा जाता केळकुळां जातात. पण जेन्ना तुज्या खऱ्या मोनान तुज्या जाणवान समजोन सताच्या जाणवान आनी जेच्या खऱ्या मोगान मात्र न्ही तुज्या वर्त्या त्यागान ताची स्तुती करताय ती स्तुती ताका मानवाता. देखून आमकां ही पर आचार हाडनात. ओडोली बाबान सांगलें न्ही मार्काच्या वांजेलांत 7 आनी 8 पुर्वजांनी दिल्ल्यो रिवाज्यो कितें त्यो देवान दिलो उपदेश तुम्ही सोड सोडला आनी मनशांनी केल्ल्यो रिवाज्यो तुमी धरल्यात. आतां जेजून खंय पुण्य सांगलां गे म्हजो स्वागत असो करा म्हूण सांगिल्लें आसा गे. तें लोकांनी चिंतलें लोकांनी तसो कित्याक स्वागत केलो ताका कितें म्हणून स्वागत केलो म्हूण चिंतात तुमी. तो जुदेव असो राय जावन नवो सरकार येता आमकां नवो आमकां फुडारी येता नवो राय येता न्ही. ताका खरेंच वळखून सोमी म्हूण सोडवून धाड म्हूण देवान धाडलेलो सगळ्या मनशाक पातकांत जावन सोडोवंक धाडलेलो म्हणून. जुदेवाचो राय शांतीचो कुंवार शांतीचो राय या तो आयल्या उपरांत आमकां जुदेवांक शांती सासतली म्हणून तशें तांणी स्विकार केलो ताका. मागीर तांणीच न्ही ताका कुरसायलो आनी कोणी कुरसायलो जयकार केल्ल्यानीच जय म्हणल्यानीच वय म्हणलें वय देव निंदा उलयलें वय ताच्या पयलें जय. आज भाव भयणीन तांणी केलो त्याग कितें सॅक्रिफायस कितें सरस्पर सेवाक म्हणून थंय वयर बरयलां सरस्पर देवान तुजे खातीर म्हजे खातीर आमचे खातीर धाडलेलो सेवाक तकलेल्यांक धैर्य दिवचें. आज आमकां धैर्य दिता कोण. आतां हांगा आसल्या 6 जाणांक आमी भिवकुरे आसले वय मू एका काळजाचे भिवकुऱ्या काळजाचे आसले वय मू. आज तुका आमकां धैर्य मेळना जाल्यार कोणें दिलां. म्हाका धैर्य दे जेजू म्हाका भिवंक लायनाका म्हाका करपा दे जेजू म्हाका पयस करनाका म्हाका धैर्य दे जेजू म्हाका भिवंक लायनाका पादे जेजू म्हाका. आज तुका खरें धैर्य जाय तर
खंयचो कोर्स कर कावन्सिलिंगा वचून कोणाक मेळ्ळा तुका धैर्य मेळना कितें बरें लांगा थकलेल्यांक धैर्य दिवचें खंयच्यान थकलाय तूं खंय सलवलाय तूं खंय एकसुरो तूं खंय निराश तूं खंय भिजूडलाय तूं खंय खांगाल जालाय तूं चंचल जालाय तूं एकलो आसा कोण जेजू कितें करूं धैर्य दिवंक तेका म्हणटा धैर्य दिवच्या आत्म्या बेमोजें धांवडाय बोजोवच्या आत्म्या खंत मोजे धैर्य दिवच्या आत्म्या बेमोजें धांवडाय बोजोवच्या आत्म्या लुकाच्या वांजेलान ती आमी वाचता न्ही गांवास्वर 18 वळी एक धैर्य सुखय नासतना धैर्य सुखय नासतना पळय आयका धैर्य सुखय नासता कितें सुखय नासतना कितें सुकोंक नजो धैर्य सुकोंक नजो भावार्थ सुकोंक नजो भावार्थ आसतना धैर्य आपशेंत येता भावार्थ आसलेल्यांक धैर्य आपशेंत येता पूण भावार्थ कोणाचेर जेजूचेर न्ही खंयच्याय मनशांचेर कारण आज भाव म्हयनो आमी धैर्यादीक जाल्या कित्याक हर एकांत कोणाय मुखार न्ही मनशा मुखार धैर्यादीक म्हणून स्वता खातीर धैर्यादीक सत उलोवंक धैर्यादीक सदां साक्ष जावंक धैर्यादीक जेजू सोमी म्हूण सांगूंक धैर्यादीक कालच एक न्यूज हांव आयकोन आशिल्लो झारखंडांत एकलो भाव सगळ्या गांवांत एकलो भाव जेजूक वळखला ताजें सगळें कुटाम आनी तो वळखला देखून तो पंचायत चल्ल्या पंचायतान ताका आनी ताच्या कुटुंबाक एकच तुमी पाठी जे धर्माक नाजाल्यार तुमकां बहिश्कार उदक येना गांवांत तुमकां रावूंक दिना म्हूण बहिश्कार घाला आनी ताणें कितें स्विकार केला जाणात गी आज हांव जियेता जाल्यार म्हज्या जेजू वरवीं हांव म्हज्या मसिया खातीर हांव जियेता गांव जाल्यार सोडूंक तयार आसा तुमकां जाल्यार सोडूंक तयार आसा हांव म्हज्या आवय बापायन सयत भाव भयण्यान सयत ताका विकृत केला जें कितें सांगिल्लें जेजून तें सत जालां उडल म्हणल्यार बरी आमी कशें आमच्या भयणीन क्लारान पळय साक्ष दिली म्हाका फादर झेरी नाका म्हाका तुमी नाका म्हाका कोण जाय तशेंच कालच्या दिसा त्या भावानी तिस्स साक्ष दिल्या म्हाका हो गांवय नाका म्हाका तुमी नाका म्हजी आवय बापाय नाका म्हजी घरची नाका कुटुंबाची नाका म्हाका जेजू जाय देखून हांव जेजू घेवन खंय जाय थंय वेता म्हणून तो गेला जिवी जिवी साक्ष बाबा ताका कोणें धैर्य दिलें कित्याक धैर्य दिलें सत जेजून आपणाक गूण केला जेजून आपणाक जिवीत दिलां जेजू आपणा सगळें आसा म्हणलें सत ती खात्री सताची खात्री ताका धैर्य दिता देखून तुमी धैर्य सांडलां जाल्यार भाव भयण कोणा कोणार म्हाका भें दिसता म्हाका भें दिसता म्हाका भें दिसता म्हळ्यार एकलो आसा 360 पोटी म्हणलो भिये नाका म्हज्या बाळा असोय तूं म्हज्या पांयातळा भिये नाका म्हज्या बाळा असोय तूं म्हज्या पांय मुखार तूं धरून म्हजो दिता तुका म्हजो सांगा मुखार तूं धरून म्हजो दिता तुका म्हजो सांगात भिये नाका म्हज्या बाळा असोय तूं म्हज्या देखून भियेल्ल्या वेळा कावजेल्ल्या वेळा त्या तूं गायनांत आसा न्ही गी बेन तुका दिसतना कंत तुका भोगतना एक सुरो आसून निराश जाताना सर्वांनी सांडटाना पातकांत पडटाना सैतान नाटतना एकलो आसा कितें करूंक धैर्य दिवंक म्हणून भिये नाका धैर्य दिवचें उतार एक उतार सांगूंक हांवें जाणा जावच्या आतां एकच उतार की धैर्य दिवच्या उतरा विशयान सांगलें न्ही भिये नाका म्हण कितले फावट सांगलां ताणें सगळ्या पयत पुस्तकान 360 पोटी हर एका दिसाक फेब्रुवारी 29 days येतात 29 दिसा त्या दिसा की तो काही रेजेर वचना आमी रेजेर गेल्यार त्या दिसा तो कितें म्हणटा भिये नाका हांव आसा तुजे सय आसा उदकांतल्यान चलताना आसा उज्यांतल्यान चलताना आसा न्ही गी चडताना आसा देंवताना आसा न्हिदताना आसा उठताना आसा ना तुली गडी आसा गी सांगा
मुखल्यानी आसा फाटल्यानी आसा तुका एक सरपंच आसतना आतां हेरां सांगात तूं नासोन आसतना आसा बांबयना तशें ताजें आजारपण खंयच्या एका घडयेक न्ही हांगा शुक्रारसून आयिल्ल्या घडये मात्र न्ही सकाळीं दनपारां सांजेर हरी एक घडी आनी सर्वेस्परा देवान म्हाका एका शिसाची जीब दिल्या एका शिसा भाशेन आपणाक चीत दिवंक हर सकाळी तो म्हजो कान जागृत करता शिसाची जीब दिल्या म्हळ्यार शिस कितें करता गुरूक शिकयता न्ही गे शिस गुरूक शिकयता न्ही कोरो शिस गुरूक एका शिसाची जीब दिल्या म्हळ्यार चित दिवन आयकूंक जेजून कोणाक आयकलो तो कोणाक आयकलो कोणाच्या कुशेक तो कालतीमान घालो कोणाच्या योजनान तो भरती जालो पळय न्ही चित दिवन आयकूंचे मात्र एका शिसाची जीब म्हाका दिल्या हर सकाळी तो म्हजो कान जागृत करता सर्वेस्परा देवान म्हजो कान उगडला कित्याक उगडला आज भाव भयणीनो आमचे खान बंद आसा जाल्यार हांगा जावचे शुक्राचे शनवारचे अवस्थेर येता वेळार जावचे खंयचें कार्य आमकां खंयच्या उपकारा पडना आमचे कान बंद आसा जाल्यार आमचे दोळे कितलेय उक्ते आसूं दी आमचे हजारपण हांगा आसूं दी कुडी आत्म्या समेत हांगा आसल्यार आमचे खान आमी दंपल्यात तर हांगासर येवंक कांय फायदो कितें करचें आमी हाज्या पयल्यान सांगलां जाकोबाच्या पत्रांत 10:19 जेम्स चॅप्टर 1:19 म्हज्या अतिमोगाच्या भावा भयण्यांनो इतलें तुमी बरें कन्न जाणा जाया हर एक मनशान जाय आयकूंक सुटसुटीत पूण उलोवंक सवकास आयकाचें जाल्यार खान उक्ते उक्ते कसोम्या कांत म्हजे उक्ते कसोम्या कांत म्हजे होता तुजे आयको खुशी तुजी पाळोवंक उक्ते कसोम्या कांत म्हजे देखून पळया न्ही गे एका शिसा भाशेन ताणें म्हजे कान उक्ते केल्यात आनी हांव उपराटोंक ना हांव पाटी सरोंक ना पळया न्ही गे जायते बटेन जगणें सडटा वाडटा आनी तें रावना कित्याक सांगा आतां एक पेटो गोंकलो म्हणटाना आनी एक पेटो गोंकल्यार कितें जाता रावता गे वेगी गोंकूनच आसतात वय मू एकलो गोंकता पूण आनी एकलो शांत आसा गोंकीना त्या झाडाक कितें जाता जायते बटेन हांवें सांगलां वाट्यान वेताना गोंगच्या पेट्याक तुमी फातर उडोवंक वचनाकात फातर उडयल्या तो ताका गोंकूंक सोडा तुमची वाट तुमी जरनच वसा कितें जाता उपरांत कोणा गोंकतलो तो हांगाय ताजी जेजूची केळकुळां जाताना ह्या सरस्प्रस सेवा कोणा विशयान तें बरयलां जेजू विशयान बरयलां वय मग ताणें केल्लो त्याग आनी ताणें करूंक आसतो तो त्याग उपरांत ताजे विशयान तें सकट आनी तोंड उक्तें केलें गी खंयच्याक जाप दिली गी तो कितें ना जालो हांव उपराटोंक ना हांव पाटी सरूंक ना म्हाका मारतेल्यांक हांवें म्हजी पाट दाखयली वळ्या न्ही गी बाबा खंयच सवाल करूंक वचोंक ना तो कित्याक मारतेल्यांक पाट दाखयली जर्मनांनी मारतेल्यांक न्ही गी देखून हांगा अवस्थेर येता वेळार त्या आमच्या राज्य संधाना वेळार बॉक्सांची शिकवण जाल्ल्या उपरांत हांव हर एकल्याच्या उडासा काडटा कित्याक त्याग ताणें केला तुजे खातीर म्हजे खातीर आमचे खातीर जेजूच्या माथ्यार कसलो आसलो मुकुट कांट्याचो मुकुट रायाच्या माथ्यार कसलो मुकुट आसा जाय आसलो कसलो कुरो आसा जे आसलो भांगर असो वज्र असो वय मू मैमेसो कुरो पूण कांट्याचो मुकुट कित्याक हांवें हांगा केदार सांगलें कांट्याचो मुकुट कित्याक तुका आनी म्हाका आमकां भांगाराचो मुकुट जोडून दिवंक तुका आनी म्हाका आमकां महिमेचो मुकुट किरीट जोडून दिवच्या खातीर कित्याक आमी वगडायल्लो तो आमच्या कसली पातकां तकलेंत चिंतनांनी आमची बुरशीं चिंतना आलोचना योजना पूण हांगा रेडी जाता कंप्युटर द्वेश या सगळ्याची कितें मूळ खंय आसा तकलेंत आसा
देखून हांवें तें कांतार केलां. बोक्षी म्हाका म्हजी चिंतना, बोक्षी म्हाका म्हजी उतरां, बोक्षी म्हाका म्हजी पातकां बोगसून नितळ कर. बोक्षी म्हाका म्हजी चिंतना, बोक्षी म्हाका म्हजी उतरां, बोक्षी म्हाका म्हजी पातकां बोगसून नितळ. देखून कांठ्याचो मुकूट ताच्या मस्तकातांनी घेतलो. कित्याक तुवें आनी हांवें आमच्या चिंतनांनी, आमच्या आलोचनेन, आमच्या जानवळ्यान जन आसोनी केल्ली सर पदकां धुवन काडच्या खातीर आनी आमकां महिमेचो कुरव दिवच्या खातीर. आनी देवाचें उतर सांगता ते कांट्याच्या मुकुटाचे ते कितें आसा ते कांटे ताच्या दोळ्यांक रोमोन रगत वाळटले वय मू वय की न्ही. कित्याक आमी जायतीं पदकां करता कित्याक? कोणा वरवीं? दोळ्या वरवीं. तुजो दोळो पदकाकारान जाता जाल्यार तो कोण काड. एक दोळो नासतना सर्गाक ह्या दोनी दोळे आसून हेमकोंडा वेच्या बदलाक एक दोळो वगडावन सर्गाक वेचे चड बरें म्हणून. आज पळय आनी आमच्या दोळ्यांनी केल्ली सर पदकां धुवन काडच्या खातीर ते रगत वळता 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 दोळ्यांत. मात न्ही आमच्या कानांनी आमी कितलें आयकोना कितलें बुरशें. वडोली भावान उक्त्यान सांगलें न्ही जेजू वळखोवच्या पयलें फर्स्ट बुरशें बास्कळ न्ही गी. मात न्ही गाळी शिराप. मात न्ही भावान उक्त्यान वडोल सांगलें न्ही शिरापलो कोणाक? देवाकच. दुरसालो कोणाक? देवाकच. तूं कितलें आमी आमच्या कानांनी आयकोन एक्चुअली आमी हेरांतून कांय आयकना जाल्यार आमच्या मतीन कांय कोणा विशयान मनोभाव उपजना. आतां हो तसो तो असो कित्याक येन तुज्या कडेन चिंता हो ताणें सांगलें हाणें सांगलें ताका आयकोन हाका आयकोन हांकां आयकोन तांकां आयकोन आज आमी कितें केलां पळय नासतना आमी त्या भावा विशयान भयणी विशयान कितें केलां एक एटिट्यूड म्हणटा आमी मनोभाव आमी दवरून घेतला. देखून म्हणचे चायड योगी या कितें म्हणटात अपप्रचारकी ते खंय येता कानान तावन आयकल्ल्या वरवीं. पूण आज आमी देवाच्या उतरांक कान दिता चीत दिता देवाचे उतरच आमचे भितर येतात. आनी हाका हेरांच्या खंयच्या म्हणटात त्या चाडयांक ह्या अपप्रचाराक ह्या कोणा विशयान कितें उलयतात न्ही कितें तें खबऱ्यो BBC आकाशवाणी पयलीं आकाशवाणी आनी BBC एकदम फेमस जालें. आतां पळय तें गेलां. आतां पळय कितें जालां वॉट्सॅप वायफाय एकदम वडटा फास्ट वडटा. पूण ताज्या कानान ताका कितें आयकूंक मेळ्ळें? आमच्या कानांनी बुरशें फर्स्ट डे भास्कर पर आयकोन आमी परत तें दवरून घेतलां. पूण ताज्या कानान कितें आयकूंक मेळ्ळें? ताजी खेळकुळां ताजी निंदा जाली वय मू वय की ना. कित्या खातीर सोंसून व्हेलें? ह्या कानांतल्यान भितर गेल्लें पुराय मेळ्ळें अशुद्धपण भायर काडच्या खातीर. ताज्या तोंडार तिंपी उडयली म्हणटा देवाचें उतर वय मू. कित्याक? आमच्या तोंडांनी आमी कितल्या जाणांचें नांव पाड केलां कितल्या जाणांचेर आमी हें न्ही फोटफिर्याद केल्या. ह्या तोंडाच्या उतरां वरवीं जिबे वरवीं जिबे विशयान आमकां हर एकल्या कळटा. ल्हानसो कुडीचो ल्हानसो सांदो पूण व्हड उलयता व्हड करता. ती कित्याक शिंपी ताणें स्विकार केली? आमच्या तोंडांनी केल्ल्या पदकांक धुवन काडून. कित्याक ताका जर्मनांनी मारले विनगोकर. कित्याक ह्या कुडीच्या हर एका विसव्या मुखांतर आमी हें सूख भोगलां मात्र न्ही जायतीं पदकां आदारल्यांत दोळ्यांच्या दिश्टीन. म्हज्या एका कंतारांत आसा न्ही दोळ्यांच्या दिश्टीन वायट हांवें केलां. खंयचें तें कंतार? पडला हांव पदकाच्या कोंडान न्हिदला हांव अनितीच्या अंकारान कोसता हांव वायटाच्या पातळान कोसता हांव वायटाच्या पातळान बुडला हांव काळोखाच्या सागोरान बुडला हांव काळोखाच्या सागोरान. मतींतल्या चिंतनांनी वायट हांवें चिंतलां दोळ्यांच्या दिश्टीन पाड हांवें देखलां कानाच्या आयकोने
बुरशें हांवें आयकलां कानाच्या आयकोने बुरशें हांवें आयकलां जिबेच्या उलोवण्यान गले जावं उलयलां जिबेच्या उलोवण्यान गले जावं उलयलां हातांनी आपणूंक नजो हांवें तें आपडलां कळजान भोगोंक नजो हांवें तें भोगलां कुडीच्या सोबाये सगळो सांबोळलां कुडीच्या सोबाये सगळो सांबोळलां पांयाच्या मेठांनी आडवाट चल्लां पांयाच्या मेठांनी आडवाट चल्लां उठय म्हाका सोमिया हात म्हजो धन उठय उठय म्हाका सोमिया हात म्हजो धन उठय पातकाच्या कणकांतलो म्हाका सदां काळ उठय पाटय जेजू म्हाका आदार तुजो पाटय पाटय म्हाका जेजू आदार तुजो पाटय दैविक वजवाड म्हजेर घडयेन घडे फांकय दैविक वजवाड म्हजेर पण गीत जर्मनाचे मार कित्याक ताणें सोसून व्हेले सगळ्या तेज्या कुडीचेर आमच्या कुडीच्या 20व्या मुखांत केल्लें सर पातकां धुवन काडचे खातीर कित्याक ताजे दोनी हात केळयले तुज्या म्हज्या मनशांच्या हर एकल्याच्या हाता मुखांत केल्ली सर पातकां धुवन काडचे कित्याक ताजे पांय किळयले हे पांयकान येवन कितें बरें आमी करूं ना खंयसर आमी वचोंक ना खंयच्या खंयच्या जाग्याक उडोली थोडे दखले दिले न्ही भावान आनबावार्थ्यां सांगात मेळून क्रिस्तांवां सांगात मेळून तांच्या सांगात कॉम्प्रोमायज कर कित्याक लोक कॉम्प्रोमायज करता आत्मीक वडिलेच तर तांकां वाट दाखयतात वैगिनिकी पळया जेजू सशीं तुमकां आडयतात देव सारो सशी वचूंक तुमकां आडयनात बदला तेच तापोवन व्हरतात तुमकां ते कशें खाली आतां न्ही कशें आपोवन व्हरतात माथ्यार वजें होरे काणकी घेवन आनी तांकां तुमी आयकतात तांकां तुमी भियेतात आज खंय आसा जेजू धैर्य दिवचो जेजू खंय आसा तुमकां सत कळीत केल्लो जेजू उडयले भावान सांगलें न्ही बायबलाचें उलयनाका अरे पळयत पुस्तकांत न्ही खरी वळख देवाची खरी वळख जेजूची खरी वळख आमकां ससनाच्या जिविताची आसा तेंच उलयनाका देखून आज भाव भयणीनो जेजूक तूं खरेंच वळखला जाल्यार ह्या जेजून तुज्या खातीर म्हजे खातीर तो त्याग केला आमी तुका भोगलान जाल्यार आमी धैर्यादीक जाता म्हजे खातीर म्हजे पास म्हजो जेजू करसार मेलो पातकां खातीर रगत वारून म्हाका ताणें बाचाव केलो पातकां खातीर रगत वारून म्हाका ताणें कोणी तुमकां आडयतात जाल्यार कोणी तुमकां सवालां घालतात जाल्यार ह्या विशयान हे कंतार म्हणून सोडा दुसरें कांय म्हणचें नाका तुमी हे कंतार तुमी धैर्यान म्हणा कित्याक स्वता सागिना तुज्या खातीर मेला कोण तुज्या पथकां खातीर कश्ट सोंसल्यात कोणें रगत वारयलां कोणें कुर्सार मेला कोण आज भाव म्हण संस्था म्हणून वडील म्हणून आनी कालें मनशांनी केल्यो साबा म्हणून आमी भियान जिवन आसा पूण आज जेजून तुका म्हाका सोडयलां आमी सोडयलेली पर्जा न्ही बांदून गेल्ली पर्जा कोणें सोडयलां ताणें सोडयलां जाल्यार ताचे खातीर जिया म्हाका सोडयलां देवसाराच्या पासांतलें जेजून म्हाका निवारलें दुस्मानाच्या इजात जेजून म्हाका सोडयलें देवसाराच्या पासांतलें जेजून म्हाका निवारलें दुस्मानाच्या इजात जेजून म्हाका सोडयलें तूं नाही सांग कोणी हाडयता तुवें म्हाका सोडोवंक ना सायबा तुवें म्हाका आनीकी हें सोडू आनीकी बांदून घालताय तूं म्हाका सोडयतलो एकलो आसा मान्य म्हाका सोडयलेलो एकलो आसा म्हाका ताणें सोडयलां न्ही देखून म्हणटा जेजू सोडयता म्हाका आनी तुका तुका आनी म्हाका जेजू सोडयता जेजू सोडयता म्हाका आनी तुका तुका आनी म्हाका
सोडयलां देखून ताणें सर ते कश्ट आपणाचेर घेतले तुका आनी म्हाका आमकां सुटका दिवंक सोडवून दिवंक रगत वारून कुर्सार मरोन कितें केलां तुजी म्हजी आमची पातकां बोगसून परत बापा सो आमकां ताणें राज्य केलां हें कित्याक तुमच्या उडासा काडटा म्हणून त्या खातीर आमी ताची स्तुती करीचे मागीर कळटलें तुमकां त्या खातीर आमी ताका उंच उबारिचे त्या खातीर आमी ताची जयकार करीचे आमकां जायतीं कारण आसात आमकां मेळचे जाल्ली शिक्षा ताणें आपणायल्या आमी बोगस जाल्ले कश्ट ताणें भोगल्यात देखून आज त्या खातीर आमकां कांय दिवंक ना आमकां खाली खाली कितें करूंक आसा मागीर आमकां कळटलें जयकार करूं मागीर मुखार आयक म्हजे काड ओडतेल्यांक हांवें म्हजे पोले दाखयले नाही तितून पर्यंत तो प्राटोंक ना म्हणटा देवाच्या उतार काड ओडतेल्यांक सयत पोले दाखयले देखून जेजून म्हळें एका पोल्या मारल्यार आनी एका पोल्याक पोरेकलो म्हणालो एका पोल्या मारल्या आनी एकलो पोल दाखय परतून मारीत जाल्यार मा सोडी नाका म्हणून न्ही दाव्याक उजव्याक मान परतून परत्यान दाव्याक मारता जाल्यार सांगलां गे जेजून तशें बरलाक ताजे खाड ओडतेल्यांक ताणें पोले दाखयले वडा वडा हे नासावन वेचे निंगे कॅल्शियन काडल्यार ते नास जाता कोणी खाडी ना जाल्यार मातयेन ते माती जाता पोले दाखयले केण्या आनी तिंपये मुखार हांवें म्हजें तोंड लिपोवंक ना निंगे केण्या मुखार निंदे मुखार केळकुळा मुखार आनी तोंड लिपोवंक न करा करा निंदा करा कितली करा उडयली बाबान ते सांगलें माते वसो अंजेला वसो 5 वळीक करा म्हजे पासत आनी म्हज्या राजा पासत तुमची कोणी निंदा करता जाल्यार ऐका म्हजे पासत तुमकां मान सोसूंक दगदणी बगूंक आनी सर्व तरांची गडपांकन तुमचेर आड उलयतात ते आयकोंक मेळत जाल्यार तुमी कितली भागी कोण उलयतात क्रिस्ताच्या एकवटांत असली उलयनात क्रिस्ताच्या एकवटांत नातली ती उलयनात तांचे मारिपात कोण उलयता हांवें सांगलां तुमकां तांच्या मारिपात कोण उलयता देव सार उलयता कित्याक तुमी जेजूच्या एकवटांत आसूंक नजो रावूंक नजो जेजू अशी येवन तुमी जिवीत जोडूंक नजो जेजू अशें आयलें आमकां कितें राखून आसा खंयच्या नमनेर आसा संवसारा मेळनातली शांती खंय आसा जेजू अशी येवन ती तुमी आपणाव नजो म्हूण तो सैतान तुमकां येवंक सोडिना तो मोग आपणावंक तो सैतान सोडिना ती जानवे आपणाव तुमकां सैतान सोडिना ती म्हळ्यार कुरपा जोडूंक तो सोडिना देखून ही सैतानाची कामां देखून हांवें सांगलां न्ही एफेस घरां पयल्या पत्रां 5 वळो 11 सैतान हाडटा तशें जाल्यार त्या कुतांत्र्यांत तुमी कितें करीचे एफिशियन्स चॅप्टर 6 वर्स 11 देव सार तुमकां हाडटा त्या कुतांत्रा विरोध जैत व्हरूंक तुमकां तांकां सारकें तो कुतांत्री शिंत्राळ्यो तो शिंत्राळ्यो म्हळ्यार कळटा तुमकां शिंत्र्यो कुतांत्री तो पोर एकलो कोण सांगतना हांवें आयकलें पयलीं आसलें मंत्रा खंय मागीर जालें तंत्रा खंय मागीर जालें कुतंत्रा खंय आनी आतां न्ही पयलीं आसलें स्वातंत्र्य ताजे उपरांत मंत्रा ताजे उपरांत तंत्रा उपरांत आतां सगळ्यांची कुतंत्रा खंय तुमचें घालें न्हू एकलो स्वामीजी म्हणटालो देखून आमकां स्वातंत्र्य जाल्यार कुतंत्र जावंक न्ही तो कुतंत्र कोण तो सैतान हाडटा त्या कुतंत्र्या विरोध जैत व्हरूंक तुमकां तांकां सारकें देव दिता ते कवच तुमी नेसत जाय हांगा येवन आमकां युनिफॉर्म मेळना जाणात गे तुमी खंयच्याय ऑफिसान तुमी जॉयन जाल्यार कितें मेळटा युनिफॉर्म मेळटा वय मू कशें म्हणून आमच्या हांगा वॉलंटियर आसात फूल युनिफॉर्म ना काल एक वॉलंटियर्स म्हणटा कोण कोट घालना आसा ते नाजाल्यार कोणी तांकां लेखिना बिरमत तूं कोण म्हाका सांगूंक म्हणजे कोट म्हणी पळोवन जाय बा हांगा तिके इन्चार्ज आसात म्हणून इल्ली भिरांत आसता न्ही आतां खंयच्या फॅक्ट्रीन जावं दी खंयच्या ऑफिसान जावं दी वय मू आतां पुलीस डिपार्टमेंट जावं दी ह्या सैनिकान जावं दी खंयच्या ती कितें आसता युनिफॉर्म म्हणल्यार आसता नर्सांक एक युनिफॉर्म वय म्हण डॉक्टरांक एक टिचरांक एक युनिफॉर्म वय मू ह्या जागांक एक तशेंच सिस्टरांक पूण क्रिस्ताची म्हणल्यार एक युनिफॉर्म आसा खंयचें तें क्रिस्ताची म्हणल्यार युनिफॉर्म कितें देव दिता तें रक्षा कवच आतां रक्षा कवच म्हळ्यार युनिफॉर्म
आणि कसले ह्या रक्षा कवाचे ते मुखार वास 14व्या वेळेन तावन पाटी सरन असताना तुम्ही दृढ रावची गरज सत जाऊ तुमचो कमर कमर बेल्ट बेल्ट खंयचे सत सत कितें जाता तुझे कमर बांद म्हळ्यार बेल्ट आणि नीत जाऊ तुमचे हृदय कवच कवाच्या म्हणटात कितें म्हणटा येदे कवाच्या कितें ते नीत जायचे तुमचे हृदय कवाचे समाधानाची सुवार्ता परगट करूंक तुमकां आसा ती उर्बस तुमच्या पायांचे मोचे जावं आणि पायांचे मोचे कळले समाधानाची सुवार्ता वरची उर्बा समाधानाची सुवार्ता दिवची उर्बा तुमच्या पायांचे मोचे म्हळ्यार कोणाकी म्हणल्यार खंय गेल्यार तुजो उद्देश कितें समाधान आमी वचता न्ही समाधान हाडटात ती कितली बागी तांकां देवाची माते वसवंजेला वचो 5 आनी 9 गी ऐका समाधान हाडूंक वावुरतात समाधान हाडूंक वावुरतात ती कितली भागी तांकां देवाची भुरगीं म्हणटले पळय जेजून हें सगळें सोसून कितें हाडलां सगळ्या संवसाराक तो उपरांत हाडलो जाल्यार आमकां हें समाधान मेळटा ना जेजून दिवचें तें समाधान देखून म्हळ्यार संवसारान तुमकां समाधान मेळचें ना म्हजें तें तुमकां कित्याक हांवें संवसाराचेर जैत वेला म्हणालो समाधानाचे मोचे ती उर्बा जावन दी तुमच्या पायांचे मोचे सदांच भावार्थाची डाल घेया भावार्थाची डाल आमकां आज भावार्थ आमच्या हातांत आसा जाल्यार भाव म्हण कोणी आसून कितलें म्हणून कितलेंय तें तुका बेश्टोवन दी कांय जायना तुजो भावार्थ कोणाचेर आतां तुमकां सांगलें न्ही काल झारखंड जाल्लें तें घडीत जेजू तो इतलो वळखला जेजून ताका इतलें जिवीत दिलां नवें जिवीत दिलां म्हणटा ना तुमी येनाकात म्हाका वो गांव येनाका म्हाका कोण जाय भावार्थ कोणाचेर भावार्थाची ढाल म्हळ्यार ढाल म्हळ्यार समजता म्हणून शिल्ड म्हणटा आमी इंग्लिशान हातांत एक न्ही हाका फिलिस्तीन कोण तो गोलियात असो एक ढाल वाहक आसलो न्ही ढाल वाहक म्हळ्यार कितें ताज्या मुखल्यान एकलो ती ढाल येदी ओडली आसली की तो ओडलो मनीस आनी ताजे मुखार ढाल येदी आसली की ताका एकलो ढाल वाहक आसलो वय मू अशें घालून ती येतालो मुखार ढाल वाहक तवळ नश्ट्या दुस्मानाचे उचाबाले पालवंक तुमी सकतले म्हळ्यार सर्त कितें आतां म्हणटात न्ही बुलेट प्रूफ आसल्यार न्ही कितले मार फिल्मान दाखयतात न्ही मार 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 कित्याक मार म्हणटा आनी मार ते उदकाचे हें काले म्हणटात बुलेट वचून पाचाक पाचाक जाता मार तुमकां दिसता हांगा शूट केला वो मोराना म्हणून कित्याक मोराना अर्द्या कावाचें कितें आसा बुलेट प्रूफ आसा हांगा तशें न्ही हांगा हातांत तर डाल आसा खंयच्या सायडीन आयल्यार तूं ताच्या फाटल्यान सुरक्षीत भावार्थाची डाल आनी बाचावेचे देणे तुमचे शिरस्त्राण म्हूण घेया आज भावमेन संवसाराक आशेवन लाभतो न्हू आज आत्म्याची बाचावी जायतो लोक होकडावन जियेता पूण तुका आनी म्हाका आमकां कसली बाचावी आत्म्याची बाचावी आमी मुखार दोन जियेसे न्ही कुडीची बाचावी कुडीच्या बाचाव्या खातीर न्ही आत्म्याच्या बाचाव्या खातीर देवाची शिरस्त्रां आतां हेल्मेट कित्याक तुजो मंडो फुटो नजो म्हणून आमच्या आत्मीक हेल्मेट कितें भावार्थ कितें म्हळें आत्म्याची बाचावी तुज्या तकलेंत आतां तकलेर हेल्मेट दवरला म्हळ्यार कितें एक्सिडेंट जाल्यार तकली फुटोंक नजो आनी तुवें मरोंक नजो वय मू तरी तुजो आत्मो मरोंक नजो जाल्यार ती कितें शिरस्त्रान कितें जायचें तुज्या म्हणजे आमच्या आत्म्याची कितें उपकार तो सगळो संवसार जिखून तुवें तुजो आत्मो देखून आत्म्याची बाचावी भाव भयणी तुज्या म्हणजे आमच्या हर एक मनशाले हर एकल्याक पयलें मतींत आसा जें म्हजो कितें बाचाव जायचें आत्मो बाचाव जायची न्ही म्हजी कूड बाचाव जायना कोणाची बाचाव जायना देखून जेजू म्हणा न्ही कूड नाश करतल्यांक भिये नाकात आत्मो नाश करतल्या भिया नाश करतलो मात न्ही आनी तो एमकोणान घालची पदवी आसा ताका भियेया शिरस्त्रान पवित्रत्व दिता ते देणे म्हणजे देवाचे उतर जावं तुमची तलवार तुज्या आनी म्हणजे आमच्या हातांत कसलें हातेर तांचे कडेन बंदूक आसा तांचे कडेन सूर्य आसा तांचे कडेन तलवार आसा पूण तुजे कडेन म्हजे कडेन आमचे कडेन आमच्या हातांत एक आयुध आसा हातेर आसा कितें तें देवाचें उतर जितलें देवाचें उतर तूं सत मानताय तें देवाचें उतर तुवें घट्ट जातलें तितलो तूं कितें म्हणटाय सुरक्षीत त्या हातेर ताजे विरोध कोणें कितें म्हळ्यार तें चलवता शिवाय तूं चलवना बाबा कित्याक देवाचें उतर सत देवाचें उतर देवूस मातून देवाचें उतर पवित्र दिता ती
तलवार देखून तो पवित्र आत्मा खंयच्या परिस्थितीन तुका देवाचे उतार कळीत आसा जाल्यार म्हणजे तो पवित्र आत्मा तुजे उडा आसा काडटा देखून हांवें सांगलें न्ही म्हज्या खातीर म्हजो जेजू कुर्सार मेला पथकां खातीर रगत व्हरून म्हाका ताणें आत्मा तुका दिता तक्षणां तुज्या मतीन घालता उतार ती जाता तलवार आनी देवाच्या उतरार उडोवली भावान सांगलें न्ही की कितें तुमी सांगता जाल्यार देवाचे उतार मुखार दवरून सांगा तें सत वय की न्ही देवाचें उतार सत वय की न्ही देखून हें जावन आसा तुजें आनी म्हजें आमचें रक्षक कवच ही नेसन तुका आनी म्हाका आमकां दिल्या फाटीं आतां सर्वेस्पोर देव म्हज्या आदाराक येता देखून हांवें अपमानाची पर्वा करूंक देखून तुवें आनी हांवें आमी खंयच्या अपमानाची कोणी कितले अपमान करून कितलेय निंदा करून दीत की तुजे कितलोय अपप्रचार करून दीत पर्वा करिनाका देखून हांवें सांगलें येसू मेरा चरवा हा येसू मेरा कुछ देता है मुझे नहीं परवाह सब कुछ देता मुझे नहीं परवाह हरियाली हरियाली जीवन में हरियाली जीव जल देता है जीव जल हरियाली हरियाली जीवन में हरियाली जीव जल तो वो ती अपमान करतात म्हणून तूं दोरी सोदताय जाल्यार या बांय सोदताय जाल्यार या दर्या खंय उडोवंक वताय जाल्यार या रेलाच्या निंगे ट्रॅकाक तकली दिवंक वताय जाल्यार सपाजान अपमान सोसूंक नाका तांकां निंदा सोसूंक नाका ताणें म्हजी निंदा केली अपमान केलो ताणें म्हजें नांव पाड केलें सगळ्यां मुखार म्हाका ताणें लज्जेक घालो हांव मर्याद केली जेजूक तुवें घट्ट धरल्यार कोणी कितेंय म्हणून दित तूं आनी तुजो जेजू न्ही तुवें ताका घट्ट धरला जाल्यार कोणाची तूं पर्वा करिनाय कोणी कितें म्हणून दीत कोणी कितें म्हणून दीत कितलेंय म्हणून दीत पूण तूं जेजूच्या एकवटान घट्ट आसा निट्ट आसा फिट्ट आसा जाल्यार खंडीत कांयच तुका फरक पडना जेजू तूं पळया न्ही ताणें कितें केलें अपमानाची पर्वा करूंक ना देखून हांवें म्हजें तोंड फातरा भाशेन घट केलां हांव लजेक पडचो ना म्हूण हांव जाणा सायलन्स इज द बेस्ट प्रिंसिपल म्हणटात केदाळे पळय झगडें जाताना कोणाक तुमकां इल्लें सांगूंक जाय जाल्यार कोण एकलो उलयतना आनी एकलें कितें आसा जी तुवें सूख करूंक ना जाल्यार कितें राव ओगेत राव पळय न्ही जेजून सूख केल्या गंगा ताणें कितें केलें तोंड उगडलें ना म्हणटा आमकां देख दिवन गेला ताका म्हज्या कंतरांत आसा न्ही जेजू क्रिस्त मी देवाची ती शेळी संसाराचे पाप काडून आमकां सोडयलेले जेजू क्रिस्त मी देवाची ती शेळी संसाराचे पाप काडून आमकां ल्हाना ओडांक गरजेन पावोन सेवा ताणें दिली ल्हाना ओडांक गरजेन पावोन सेवा ताणें दिली दुस्मानाक बोगसून ताणें आमकां देख दिली दुस्मानाक बोगसून ताणें आमकां देख दिली जेजू क्रिस्त मी देवाची ती शेळी संसाराचे पाप आमकां सोडयलेले जेजू क्रिस्त मी देवाची ती शेळी संसाराचे पाप काडून देखून आपणाकच संपूर्ण तरान ताणें समर्पीत केलो वय मू आयच्या दुसऱ्या वचपान मागीर आयकूंक मेळटलें कुर्साच्या मरणा पर्यंत तो कितें जालो बापाक विधेय जालो वय मू देखून आज ताणें केल्ल्या त्यागा खातीर सॅक्रिफायसा खातीर बलिदाना खातीर आमी ताका फाटीं कितें दिवंक शकता कितें दिव्येत आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी पळोवया तांणी जावं पुरो दुसऱ्या रितीन स्वागत केलो ताका पूण हांवें तुवें आमी कितें करयेत आतां ऐका लुकास एवंजेला वचवर 19 आनी वळू 28 तावन 40 पर्यंत वयर कितें बरयलां जेरुसलेमान जैतेवंत प्रवेश कसलो प्रवेश जेरुसलेमान जैतेवंत प्रवेश जेजूचो जेरुसलेमाक आतां जेरुसलेम म्हणटना आमकां उडास येता इस्रायलांतलें जेरुसलेम वय मू आतां थंय जेरुसलेम आसा की ना इस्रायलांत कोणें काम केल्ल्यांक कळीत आसा वय की न्ही थंय जेरुसलेमान टेंपल आसा वय मू मात्र न्ही पूण हांगा न्ही आमचो जैताचो प्रवेश खंय खंयच्याच जेरुसलेमांत
उगडापाच्या बुकांत वचवा 21 वळू 1-3 ऐका. हां, बुक ऑफ रेव्हलेशन चॅप्टर 21 वर्स 1-3. तेदवा हांवें एक नवो आकाश वयर कितें बरयलां? नवो आकाश आनी पृथ्वी. नवो आकाश नवी पृथ्वी. तेन्ना हांवें एक नवो आकाश आनी एक नवी पृथ्वी देखली. पयलेचो आकाश आनी पृथ्वी नापयस जाल्ली, दर्योय नास जाल्लो. आनी हांवें पवित्र शहर, आतां ऐका, हांवें एक पवित्र शहर नवें नवें जेरुसलेम देखलें. खरेताक मेळोवंक वेचे होकले बरी नेटोन आयते जाल्लें. नवें जेरुसलेम कितें जावन आसा? वरताक मेळोवंक आयल्या व्हंकले बरी नेटोवन आयतें जाल्लें खंय? ते सर्गा वयले देवात हांव देवोन येतले. सर्गात हांव देवान आयलें तें जेरुसलेम आसा सर्गींचें राज. त्या जेरुसलेमाक वचचे जाल्यार भाव भयणीनो, कशें जैत वंत जावन जेजू जेरुसलेमाक प्रवेश जालो, त्याच रितीन त्या जेरुसलेमाक प्रवेश जावंक तुवें आनी हांवें जेजू बरीत प्रवेश जावची गरज. जेजू कसो प्रवेश जालो आयकया आतां फाटीं. इतलें सांगून जातच जेरुसलेमाक चडचे वाटेन तो फुडें सरलो. होलिवेत म्हणटात त्या दोंगरा मळी आसलेले बेतफागे आनी बेतानियाक लागीं पावतना ताणें आपल्या 2 शिसांक धाडले अशें सांगून, तुमचे समकार आसा ते हळ्ळेक वसा. थंय तुमी भितर सरतनाच तुमकां मेळटलें बांदून घाल्लें एक 8 बसर गाडाव. बांदून घाल्लें 8 बसर गाडव. 8 बसर गाडव हांव कितें केलां? बांदून घाला. 8 बसर गाडव म्हळ्यार कितें? इंग्लिशान म्यूल म्हणटात. म्हळ्यार गाडावय न्ही, गोडोय न्ही, गोडोय न्ही, कत्तेय न्ही. ताका म्यूल म्हणटात इंग्लिशान. ओके. 8 बसर गाडाव जाचेर कोणी येदोळ पर्यंत बसलोलो ना. पळया तरी खंयच्यार बसूंक कशी व्हरता जेजू? 8 बसर गाडाव. ओके, गाडाव म्हळ्यार कत्त्याचेर न्ही, इंग्लिशान म्हणटा डॉंकी म्हणून. खंयच्यार बसूंक कशी व्हरता? कसो प्रवेश जाय जालो ताणें? दैत्यवंत प्रवेश गोड्यार वय मू, गोड्यार बसून जालो, पूण तो कित्याक गाडवार बसता? त्या जैत्यवंत प्रवेशांत हांवें आनी तुवें गोड्यार बसूंक न्हू वसूंक जायना भाव भयण. हांगा जेजून पयल्यान सामकां दाखोवन दिलां. गाडवार बसचें म्हळ्यार कितें? गाडवार कोणी बसलो पळयल्या तुमी? गाडवार कितें घालतात गाडवाच्या पाठीर? जडाय घालतात, वजें घालतात, भर घालतात. आमच्या गांवांनी गाडवां पळोवंक मेळनात, देखून आमी गाडवां पळोवंक मेळना, देखून मेळिल्ल्या मेळ्ळ्या गाडवा म्हणटा आमी, गोड्या म्हणटा न्ही. उत्तर भारतांत गाडवां आसात जायतीं, आनी खंयच्याक उपकारतात, खंयच्याक वापरतात ती? तांच्या पाठीर वजें व्हरूंक. आनी जेजूवाचेर गाडवाचेर बसूंक कशी व्हरता? न्ही गोड्याचेर. कितें समजता तुमकां? कित्याक गाडवाचेर बसलो? कितें घेवन बसलो? जडाय घेवन, भर घेवन बसलो. तुज्या म्हणजे आमच्या पातकाचो भरो घेवन बसलो, खालतो जावन बसलो, रायसो राय जावन प्रवेश जावना तो, देवाची शेळी जावन तो प्रवेश जालो. हें साबार जाण कळना, देखून ताच्या पयल्या वाचपांत तें सकट सोंसुल्लें. मागीर ताच्या पाशावांत आज वाचूंक आसलें तें आमकां नाका. कित्याक म्हळ्यार तें तें आमी आयकलां, तें खाली वाचून पयल्याचें जाल्लेंत आमी परत्यान कित्याक परत्यान तें करचें नाका. पण ताजो फलितांश म्हणटा आमी, ताजो परिणाम कितें जायचे आमी शिकायचें. तुजे खातीर, म्हजे खातीर, म्हजे पाताक, तुजे पाताक, हर एकल्याच्या मनशा कोणाचें सर पाताक आपणाचेर घेवन तो प्रवेश जाता. गाडवाचेर बसून आपणाक दिसता खालतो केलो, मागीर आमकां दुसऱ्या वाचपांत आयकूंक मेळटलें. आनी कसो खालतो केलो पळया. एक राय सर राय सर सरपसो देवाचो पूत म्हणून काल आमी आयकलें. गाडवाचेर बसून येता. तो गाडवाचेर बसल्यार लोक कितें करता? ताचे पयलें हाडा म्हणलो, सोडया आनी हांगा हाडा. ताका कित्याक सोडयतात म्हणून कोणी कांय तुमकां सवाल करीत जाल्यार येदोळ पर्यंत कोणूच बसोंक नातलो लोक. तसल्या गाडवाचेर जेजू बसोंक कशी व्हरता? कितें समजता आमकां? येदोळ म्हणून त्या गाडवाचेर कोणेंच बसोंक ना, म्हळ्यार ताजे सारको येदोळ पर्यंत कोणेंच कोणाकच खालतो करूंक ना. केल्लो आसा
कोणी गाडवार बसून कुशी व्हरता ते त्या गाडवार ताका आसताना बसयलो कित्याक ताज्या पयलीं कोणी बसोंक ना म्हणल्यार असो अर्थ जेजू तितलो कालतो येदोळ पर्यंत कोणी सोमी म्हजो आनी सोमी कितलो स्वादेक आती बोमोलादेक राखता आमकां हर एक दिसात हालेलुया हालेलुया म्हाका आमी अर्गां देवया हालेलुया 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 सोम्याका आमी अर्गां देवया सोमी कितलो बरो कालतो आनी बोळो सोमी कितलो बरो कालतो आनी बोळो ताच्या नाव्या गावया आमी हालेलुया ताच्या नांवा गावया आमी हालेलुया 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 सोम्याक आमी अर्गां देवया ताजे तितलो कोणूच कालतो ना भाव म्हण कोणेच ताजे बरी आपणाक कालतो करूंक ना ती वोळ वाचून काड मागीर कशें आमकां आसूंक आसा फिलिप घरा वयल्या पत्रां वचून 2 आनी वोळ 6 फिलिपियन्स चॅप्टर 2 वर्स 6 सैमान तो देव तरी त्या समान संपणा तो लब्धोन रावोंक ना बगार मनुष्य सारको जावन गुलामाचे रूप घेवन ताणे आपणाक पूर्णपणी खाली केलो मनुष्य रूपान तो दिश्टी पडलो आणि आपणाक खालतो मरणा पर्यंत कुर्साच्या मरणा पर्यंत तो विधेय जालो देखून तात्याचेर बसला गाडवाचेर बसला म्हणल्यार अर्थ कालतेपण असो गुर्त आनी गाडवाचेर बसला म्हणल्यार मरयेच्या स्तुती गायनांत आमी आयकता न्ही मरयेच्या स्तुती गायनांत कितें वाचता तें आवस्वर 1 आनी वळू 50 आनी 1 आनी 50 आनी 2 गी आपल्या बावळ्यान ताणे बोळ दाखयला आपल्या काळजान वडपण चिंतल्या गर्व्यांक ताणे दुस्पटायला पदवेदारांक उंच आसनांत ताणे सकला घाल्यान देखून तुका उंच वसाचें जाल्यार उंच चडाचें जाल्यार पयलीं हांगा संवसारांत आसतना नीच जा म्हळ्यार कालतो जा कोण आपणाक कालतो करता तो पयलो आसलो निमानो जातालो निमान आसलो जायते बट सांगलां जेजून देखून हांगा जेजू आमकां एक देख दिता भाव भयणीन गाडवार बसून पूण लोक कितें करता मुखार एका धाडल्ले ते शीस गेले आनी जेजून सांगलेले बरीस ते तांकां मेळ्ळे गाडवाक सोडयतना ताच्या वारेसदारांनी ताका तुमी सोडयतात कित्याक म्हणून तांचे लागीं विचारलें सोम्याक ताची गरज आसा म्हणून तांणी जाप दिली जाल्यार गाडवाच्या धन्यान काय म्हणून सोम्याक ताची गरज आसा व्हरूंक दिलें घोडो जाल्यार व्हरूंक दितो ना गाडवा व्हरूंक दिलें सोम्याक ताची गरज आसा म्हणून कांय वजें व्हरूंक आसा कोण आमचें चिंतलें कोण अशें गाडवाक ते जेजू सरशीन हाड आयलो उपरांत आपलो दगले खाण गाडवाचेर तांणी सोडोवन घाले आनी जेजूक ताचेर बसयलो जेजूक बसयलो खंय दगले सोडयले खंय तांणीच शिस्तांनी सोडयले आनी जेजूक उखोल तांणीच बसयलो कोण जेजूच्या कुशे विरोधगी जेजूच्या कुशे विरोधगी ह्या जेजून तांकां सांगून बसयलें जेजूच्या कुशे विरोधांनी बसयलें जाल्यार जेजू तांकां थंड करतालो वय मू हाडूंक सांगलें कोणें गाडाव गरज आसा म्हूण सांगलें कोणें जेजून वय मू तशें सांग कळ्ळां गे ना कितें कसली गरज म्हणून आनी गाडवाचेर बसून वेताना तांणी कितें केलें तो फुडें वेताना तांणी आपली वस्तुरां मार्गार हांतोळ्ळी हाजे पयलीं जायते बुट्यान सांगलां जेजू कात्यार बसला आनी शिस्त ताच्या फाटल्यान चलोवन येतात पूण लोक कितें करता मार्गार वस्तुरां हांतोळटा जमकोणांगी आनी काले म्हणटात काले बरें तांचे दगलेगी दगले कितें तें तो फुडें वेताना तांणी आपली वस्तुरां मार्गार हांतोळ्ळी बेडशीट्स म्हणयात न्ही कार्पेटां म्हणयात जमकोणां म्हणयात हांतोळ्ळी मार्गार आमी सांगचें आसा आतां हांतोळटाना तेजें चल्लेलें कोण त्या वस्तुरांचेर चल्लेलें कोण जेजू चलोवंक ना कात्तें चल्लेलें
वय की न्ही पूण खंयच्या खात्या चलयल्लें खंयची खात्या चलोंक नात जेजूक वयल्लें जेजूक बळे कोण फाटीर बसून वयतालें तें खात्या चलयल्लें वय मू तरी आमी जाय ती कात्ती कसलीं कात्ती क्रिस्टोफर म्हणटात इंग्लिशान क्रिस्टोफर म्हळ्यार कितें ग्रासोफर म्हणटात ग्रासोफर मिडीत ते म्हळ्यार अर्थ कितें तोंड वोवचें ग्रासोफर हांगा क्रिस्टोफर म्हळ्यार क्रिस्ताक वोवचो क्रिस्टोफर पण हांगा हें गाडव कोणा वयता आनी त्या वरवीं ताका चलोवंक मेळ्ळें ह्याच विशयान तुमकां हांवें एक फावटी सांगिल्लें आसा हें जेजू जेरुसलेमाक प्रवेश जाल्ल्या उपरांत जेजूक वयल्लें तें कात्तें आनी एका कात्त्याक आपयता आनी म्हणटा या हळे आदल्या हप्त्यांत म्हाका पळय जेरुसलेमाक वेताना कसलो संभ्रम कसलें आचरण कसलो स्वागत मेळ्ळो हांव तुका दाखयता ये हे म्हणून दोगांय गेलीं वेताना हें दाखोवंक खुशी व्हरता कांय ना थंय न्ही आदल्या हप्त्यांत येताना हांगा पळय वस्तुरां तुडलीं आनी ताजे वयर हांव चलयल्लें आज हांगा येता कोणी वस्तुरां तुडलां कित्याक म्हणटा ते आनी कात्या म्हणालें खंय आदल्या हप्त्यांत तूं हांगा प्रवेश जाताना तुज्या फाटीर कोण आसलो देखून ती तुडलें तुज्या खातीर न्ही ताजे खातीर म्हणालें खंय देखून आज भाव भयणीनो केदाळा तुका आनी म्हाका आमकां मान मेळटा कात्याक मेळिल्लो मान तूं आनी हांव आमी खत्त्या बरी जाताना आमच्या पाटीर म्हळ्यार आमी जेजूक वोवन ह्या जेजूक साक्ष जावन जेजू खातीर जिवन आसतना जावं पळय अकमान वडोला हांवें आयकलें अकमान वयमू आतां आमकां जेजू मारिपात जावं पळय संवसारांत अकमान आसा त्यास जेजू मारिपात उपरांत कितें आसा जिवीत न्याय ससनाचें ताका सत मानतल्याचो कोण आसोस ना सांगचो ना बघा तांकां तें तो मान तो सन्मान तो महिमेचो कुर्रो सांपावलो कितले फावटी सांगलां तो राखण आसा नितीवंतपणाचो मुकूट म्हाका तयार करून दवरलेलो आसा आज भाव भयणीनो जावं पुरो जेजूच्या त्यागा वरवीं ताच्या बलिदाना वरवीं आज जावं पुरो जेरुसलेमान प्रवेश जाता त्या कत्त्याक ते भाग मेळ्ळे वय मू संवसारांत त्या कश्टा मध्ये अनवरा मध्ये आकांता मध्ये जेजूक तूं आनीक वोवन आसाय धैर्यान साक्ष जावन जिवन आसाय एक दीस तुकाय म्हाकाय आमकांय तस्सो मान मेळटलो कसलो मान त्या जेरुसलेमान प्रवेश जावचो खंयच्या जेरुसलेमान नव्या जेरुसलेमांत खंयचें तें सर्गींत हांव देंवोवन येवचें नवें शहर नवें जेरुसलेम म्हणजे सर्गींचें रास पूण त्या खातीर येदोळ सुद्दां जेजून तुका तुज्या खातीर म्हज्या खातीर आमच्या खातीर त्याग केला देखून ते तशें वेताना कितें जाता ओलिवे दोंगराचे देवणेर शाराच्या समकार आसतना ताच्या शिसांचो सगळो जमो तांणी देखल्ल्या सर्विचित्र कार्यां पासत व्हडल्या ताळ्यान देवाक वर्णन म्हणालो आतां तांणी देखल्या कार्या पासत तांणी देवाक वर्णिल्लें आतां तुका आनी म्हाका आमकां कोणी सांगची गरज आसा गी जेजून केल्ली विचित्रां विजमितां जापां अद्भुतां वय मू देखून म्हणटा जेजू जापांचो देव जेजू दिता म्हाका जीव निवारलें सोडयलें निवारलें काळोखांतलें भायर काडलें जेजून म्हाका जेजू बरी कोण आसा जेजू बरी कोण राख जेजू बरी कोण आसा जेजू बरी कोण राखता अजापा विजमिता अद्भुतां केल्लो तो जेजू सारको कोणी ना अजापा विजमिता अद्भुतां केल्लो तो जेजू सारको देखून जावं पुरो तांणी पळयल्ल्या विचित्रां खातीर ते गायन करतात कितें गायन करतात सदैव जावं सर्वेस्पराचे नावी येता तो सदैव जावं सर्वेस्पराचें नांव म्हणून ताका हर्शितात शांती सर्गी आनी महिमा अत्युन्नती पळय न्ही ताका हर्शितात सदैव जावं सर्वेस्पराचें नांव म्हणून न्ही गी आमी म्हणटा न्ही गी खंयचें तें कांतार स्तुती तुका जय जय तुका देवा बापा सर्गीच्या स्तुती तुका जय जय तुका ओ क्रिस्त सर्वांच्या स्तुती तुका जय जय तुका पवित्रात्म्या बळवंता स्तुती तुका जय जय तुका त्रिएक देवा त्रिंददा स्तुती तुका जय जय तुका देवा बापा सर्गीच्या स्तुती तुका जय जय तुका जेजू क्रिस्त सर्वांच्या स्तुती तुका जय जय तुका पवित्रात्म्या बळवंता स्तुती तुका त्रिएक देवा त्रिंददा
सदैव तूं सर्गी राजान सदैव तूं तुज्या नांवा सदैव तूं सगळ्या गांवांत ससनाच्या ससना सदैव तूं सर्गी राजा सदैव तूं तुज्या नांवा सदैव तूं सगळ्या गांवांत ससनाच्या ससना स्तुती तुका जय जय तुका देवा बापा सर्गीच्या स्तुती तुका जय जय तुका जेजू क्रिस्ता सर्वांच्या स्तुती तुका जय जय तुका पवित्र आत्म्या बळवंता स्तुती तुका जय जय तुका त्रिएक देवा ताणें केल्ल्या विचित्र विस्मित अद्भुतां खातीर शी सगळें अशें ताका महिमान दिता आसतना हे कितें फारीस कोणते जम्यामध्ये असलेल्या फारिसेवा भितरल्या थोड्यांनी ताचे लागीं म्हळें मेस्त्री तुज्या शिसांचे तोंड दांपय जेजूची स्तुती करतना हांकां आयकोंक नाका ह्या फारिसेवां तांची स्तुती करतले कोणी नात एक समजून घ्या भाव भयणीनो तुमच्या जिवितांत खरेंच तुमी जेजूक वळखल्यात जाल्यार जेजूक तुमी तुमचो राय म्हूण स्विकार केला तर तुमचो सोमे म्हूण स्विकार केला जाल्यार तुमी ताका दिवची महिमा ताची करची स्तुती कधीच चुकोवन हेरांक दिवंक वचनात आनी हेरांक दिनातल्या वेळार ओके दोळे म्हाका वाळे मान करतलो सन्मान करतलो आतां करिना म्हणटा ते उपराडटात उसांबळ जातात देखून सत जाणा जाल्या उपरांत तुमी पळयलां हांगासर जेजूक मात वैमू महिमा कोणाक मान कोणाक स्तुती कोणाक होगळाप कोणाक थोड्यांक विचित्र दिसता आमी इतलें केल्यार आमकां कांय होगळापय ना आमची कांय महिमा मंडल ना कांय ना बरें केलें म्हणल्यार शाबासकी ना ताळयो ना थंय म्हणून ते कोणाक फावो आमकांच आमी कालते करतना तुजी सेवा म्हजी सेवा आमच्या हर एकल्याची सेवा ताका महिमा हाडचे तसले जायचे पूण फारिसेवांक ते तोडवंक जायना मेस्त्री तुज्या शिसांचे तोंड दांपय म्हणटात आनी जेजू कितें म्हणालो जेजून तांकां जाप दिली हांव तुमकां खंडीत सांगता ते ओगे रावतीत जाल्यार हे फातरस बोब घालतले ते ओगे रावतीत जाल्यार ती सकत सरस्परा देवाक आसा वय की न्ही आतां मनीस देवाची स्तुती करूंक विसरला वय मू पूण देवाची रस ना सूर्य तुका ना वाडटा चंद्र तुका वर्णीत पृथ्वी तुका वाकांत यो तुका ना वाडटा सूर्य तुका वाडटा चंद्र तुका वर्णिता पृथ्वी तुका वाकांत धैर्य तुका गाजयता आमी सोम्याची स्तुती करया आमी सोम्याची महिमा गावया आमी सोम्याची स्तुती करया आमी सोम्याची महिमा हांगा जेजू कितें म्हणालो ते वगेर रावती जाल्यार हे फातरस बोब घालतले हे फातरस बोब घालतले वय मू किर्तनाच्या बुकांत हांव सुरू 8 आनी वळ 2 कितें म्हणटा आयका ते वगेर रावती जाल्यार सरस्वती कोणा मुखांतर आपणाक स्तुती करूंक लायता आयका ल्हाना भुरग्यांच्या आनी दुधाच्या बाळांच्या तोंडांतल्यान तूं तुजी स्तुती करूंक लायताय सरस्पर देव ताची स्तुती करूंक लायतलो कोणा मुखांत ल्हाना भुरग्यांच्या तोंडांतल्यान अशें तूं तुज्या दुस्मानांक कालते करताय तुज्या वैरींचे आनी विरोध्यांचे तोंड दापयताय आतां केदाळ म्हणजे न्ही आतां काय म्हणटात एक प्रॅक्टिकल आमी पळया आमचे दुस्मान केदाळ लज येतात आतां म्हजे दुस्मान आसा चिंतया म्हजे दुस्मान आसा जायते दुस्मान आसात चिंतया ते म्हजे दुस्मान केदाळा लजेक पडटात त्या दुस्माना मुखार तुमी म्हणजे म्हाका वळखले म्हणजे धाकल्याक म्हाका वळखले म्हाका वयर दवरता वय मू म्हाका शाबासकी दिता वय मू हांवें केलें सर बरें पळोवन तांच्या मुखार सांगतना ते कितें जातात तोडवंक जाता तांकां देखून तांकां फारिजेव जेजूक पळय ते वजाना म्हणून वडोवले आमी गायले न्ही सदैव सरस्वतीचें नांव येता ताका वजाना म्हणटना तांकां तोडवंक जायना आतां दुस्माना पैकी व्हडलो दुस्मान कोण मो सोर न्ही तुजो सोर देवसार कोण दुस्माना पैकी व्हडलो दुस्मान वैरी पैकी व्हडलो वैरी तरी तो केदाळ धांवता जेन्ना तूं आनी हांव जेजूक वचूं बारता ताका तोडवंक जायना भाव तो तरता देखून जेजू म्हळें जुवांच्या वांजेलांत वचो 12:32 जॉन 12:32 तुमी म्हाका वचूं बारतना हांव तुमकां म्हजें तें व्हरतलो ताज्या पयलीं जेजू कितें म्हणटा संवसाराचो अधिपती कितें जातलो संवसाराची जट्टी जावचो वेळ हो आतांच ह्या संवसाराच्या अधिपतीक लोटून भायर घालतले सोम्याची स्तुती जातना संवसाराच्या अधिपतीक देवसाराक देवदूत कितें करतले लोटून भायर घालतात तुज्या जिवितांतले भायर घालतले
देखून सैतान तुका नाटतना या दोस्ताना या खंयच्याय रितीन तुजेर कश्ट हाडटाना एक उडास दवरा. निरंतर सोम्याची स्तुती करा. सैतान थंय रावंकूच शकचो ना. व्हडलें आतेर सोम्याची स्तुती केली खंयसर देवाची स्तुती जाता थंयसर ताका रावंक शकना भाव भयणी. देखून जाता तितली स्तुती जायची आमच्या मागण्यांत. केवळ मागण्या वेळा आराधना वेळा मात्र न्ही. स्तुती करूनच सर रावा तुमी. पयनार जावं दी, काम करतना जावं दी, एकलें आसतना जावं दी, कुजनात आसतना जावं दी. आनी पळया वाचती आतां खंय आसलें. आनी म्हाका धरणीर तावन उंच उबारलेल्या वेळार सर मनशांक हांव म्हजे थंय व्हरतलो म्हणटा जेजू. ताज्या पयलें सैतानाक लुटून ताका उंच उबारचें म्हळ्यार कशें. आमी सोम्या कशें उंच उबारयत. आतां आयकलें आमी व्हडलो सांगलें न्ही किर्तन सुबूक 22:3 इस्रायल करता त्या स्तुतीच्या. तरी तूं पवित्र इस्रायल करता ते स्तुतीच्या शिवासनार तूं बसलाय. केदार तो देवान येता सिंहासनाचेर बसता. तूं आनी हांव ताजी मागीर तो सिंहासनाचेर बसून आसा भाव भयणी. तूं आनी हांव आमी स्तुती करतना आनी त्या वेळार तूं स्तुती करतना तुजे सशेन तो वैरीक या दुस्मानाक या कोट्यांक आनी कोणाक काळोखाक येवंक सोडटा गे. येवंक सोडिना आनी ती येवंक सकानात. आतां खंयसरी म्हणजे आतां कोणाची रॅली जाता म्हणजे आतां खंयच्या एका पार्टीची रॅली दुसऱ्या पार्टीचे थंय येतात गी लागीं कित्याक येनात. हजारांनी लाखांनी ह्या पार्टीचो लोक हांगासर त्या पार्टीच्या हाकात कोणाक मुखेल्याक घेवन जयकार करतना दुसरे येतात ते येनात. त्याच प्रमाणे हांव आनी तूं आमी देवाची जयकार करतना स्तुती करतना खंयच्याच रितीन आमचे वैरी दुस्मान जावं दी हें खंयचो खाळोक जावं दी तुज्या भोंवतणी येवंक सोडिना देव. देखून जेजून म्हळें हांगा कितें वाचलें निमाणें 40 वळू. ते ओगे रावतीच जाल्यार जेजून तांकां जाप दिली हांव तुमकां खंडीत सांगता ते ओगे रावतीच जाल्यार हे फातरच बोब घालतले. आज तुका आनी म्हाका आमकां जेजूची स्तुती करूंक आज देवाचे उतार आमकां वाट उक्ती करता. दाविदान कितलें बरें बरयलां न्ही तें सगळें वाचूंक आतां वेळ ना पूण एकेका किर्तन एक लायन आमी आयकया. किर्तन 140:6 पयली वळ कितें म्हणटा. किर्तन 140:6 पयली वळ हालेलुया हालेलुया म्हणून आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर. एकल्याक आत्म्या म्हज्या तुका आत्मा आसा गे ना. आत्म्या म्हज्यात अदेर जायना काय. आत्म्या म्हज्या आत्म्यान देखून मरी स्तुती करतना आनी कोणाचो आत्मा म्हजो जीव सर्वेस्पराचे वडवेक गाजा म्हजो आत्मा. देखून हांगा जायती आसात ही करतात न्ही. हांव वगैरे रावता म्हळ्यार जायना. तुज्या आत्म्यान स्तुती करी जे भाव भयणो. ही हांगा आसात न्ही वाजंत्रांक येवन हांगा स्तुती करूंक तिंका येतात न्ही करून दित ना. तुज्या आत्म्यान स्तुती करी जाय. तुका ताळो आसो न्ही येना आसो न्ही तुका मायक दिवना न्ही आयकना बाईन भियेर नाका. देखून तुमकां हर एकल्या मायक दिवना. कितें म्हळ्यार तुमकां मायक दिल्यार तुमी कावळ्यान बो मारल्यार कोगुळे सुताळो खंय आयकता म्हणगे. देखून आत्म्या म्हज्या सरस्वतीची स्तुती कर. म्हजी जीणभर हांव सर्वेस्पराची स्तुती करतलो. एका दिसाक न्ही हांगा बरयलां जीणभर कितें करतलो. जीणभर हांव सर्वेस्पराची स्तुती करतलो. कोणाची न्ही सरस्वराची. देखून आमी स्तुती कर सौम्याची धनिया देवाची. स्तुती कर रायाची रायांच्या रायाची. स्तुती कर सौम्याची धनिया देवाची. स्तुती कर रायाची रायांच्या राया. जीणभर हांव सरस्वतीची स्तुती करतलो. हांव जियेसर म्हज्या देवाक गितां गायतलो. पण आनी हांव जियेसर निमोन श्वास पर्यंत हांगा आसल्यार मात न्ही हॉलांत आसतना मात्र न्ही मागण्या सालांत आसतना मात्र न्ही. हांव जियेसर जीणभर हांव सरस्वतीची स्तुती करतलो म्हणटात. देखून हर एकल्यान मतीन कसयचे. दनपारां ही ल्हानां भुरगीं आमचे सारा गायतलें आनी आमचो शेल्डन कीबोर्ड खेळटलो आनी उपरांत आमचे बहीण लिवियाई कीबोर्ड खेळून गायन करतले. भुरग्यांनी गायन करतना वय मू वडोल आयकलें मू हे वगे रावती जाल्यार ल्हाना भुरग्यांच्या तोंडांतल्यान दुदाच्या बाळाच्या
तोंडांतल्यान आपणाक स्तुती जायशी करतलो वय मू हां आज बरें एक दाखलो आसा दनपारां आनी एकलो आयलो बुडकुलो हांवें सांगलो आज म्हाका गायन करून हांवें सांगलें वेळ आसल्या पळया म्हणून गोलू धांवन आयलो वेळ आसल्यार पळया न्ही ताका अवकाश करून दिया कीर्तन 140:7 पयली वळ कितें म्हणटा कीर्तन 140:7 पयली वळ हालेलुया हालेलुया सर्वेस्पराची स्तुती करा हां पळया देवाच्या उतर इतलें सांगता सर्वेस्पराची स्तुती करा आमच्या देवाक किर्तनां गावची किर्तनां गाया तुमकां खंयची किर्तनां येतात गाया तुमकां बरीं येतात हांवें केल्यान तयार केल्यान म्हाका ते नात किर्तनां गाया आमच्या देवाक किर्तनां गावची कितलें बरें बरें ताची स्तुती करचे ताची स्तुती करची कितलें सोबीत पळया न्ही आजवनी बरें मागणें ना भाव भयणी स्तुती करच्या वरनी बरें मागणें दुसरें ना न्ही जाय की जाणात गे तुमी सरकार कितें जाता केवळ स्तुती जाता खंय दुसरें जायना निरंतर कितें जाता हां सर जाती खातीर लोक उगडा म्हणजे बुकांत वचवर 7 वळ 9 तो 11 पर्यंत बुक ऑफ रेवलेशन चॅप्टर 7 वर्स 9 to 11 हे जातस कोणाच्यानी मेजूंक साध्य ना तितलो व्हड एक लोकांचो हांवें देखलो तातूं स देसा सो भासाचो लोक आनी जाती खातीरचो लोक आसलो तो लोक दोवे न्हेसून आनी आपल्या हातांनी काजरा ताळे घेवन सिंहासना आनी शेळये समोर उबो आसलो असली स्तुती ती सिंहासना समोर आसलो ते शेळये समोर आसलो आनी व्हडल्या तळ्यान ते बोब मारताले कितें म्हणून तारण सिंहासनार बसलेल्या आमच्या देवाक तारण शेळये थावन सिंहासना वाच मुखार सिंहासना भोवती मालगडे आनी 4 जिव्यां भोवती उबे आसलेले सोमेस्त देवदूत सिंहासना समोर साष्टांग सरपडले आनी देवाक आराधन कन म्हणाले वय ते आशीर्वाद आनी महिमा जाणवाय आनी उपकार स्तुती मान पदवी आनी बळ आमच्या देवाक सक्कर तुका मान तुका पदवी तुका राजवटकी तुजी आनी काय महिमा तुजी पदवी तुजी बळ तुजी सक्कर ताकास तुका ऐकला पावो आमकां कांय नाका मान तुका महिमा तुका मान आनी महिमा जावं तुका सोमिया अर्गां ते आता आनी सदा मान आनी महिमा जावं तुका सोमिया अर्गां ते तुका आता तुमकां कीर्तन येना जाल्यार वण्णी 2च शब्द आसात सरकार खाली 2च शब्दांनी सगळें हालेलुया आमेन म्हणून तूं गायन जाता न्ही विक्रमाचें हालेलुया आमेन तो घोडो हालेलुया तुका धांवडोवंक हां न्ही आमेन म्हणून ताका पूण सरकार तो घोडो धांवडोवंक आनी रावोंक न्ही सरकार 2च शब्द आसात कितें तें उगडामाच्या बुकांत वचवर 19 आनी वळ पयली वळ कितें म्हणटा बुक ऑफ रेवलेशन चॅप्टर 19 and verse 1 हाचे उपरांत सर्गी एक व्हडल्या जम्याची 2 शब्द तुमी केले म्हळ्यार कळल्यार पुरो तुमकां शिकल्यार पुरो कितें ते 2 शब्द ऐका जम्याची पोपशी म्हाका आयकली ते म्हणटले हालेलुया हालेलुया तारण महिमा आनी पदवी आमच्या देवाची हालेलुया आनी एक आसा न्ही आनी आमेन म्हणून आसा की ना उगडा म्हज्या बुकांत वचवर 1 आनी वळ 7 खंडी घडटलें पळय तो येता कुपां बराबर हर एकलो ताका पळयतलो ताका कश्टिल्यांचे दोळे ताचेर पडटले संवसारांतल्यो सगळ्यो परजा ताचे खातीर विळाप करतल्यो खंडीत जावन हें घडटलें आमेन आमेन हालेलुया स्तुती आमेन म्हळ्यार तशेंच जावं तितलेंच तुमी करची स्तुती ताज्या सिंहासना मुखार वचून पावो आमेन तुमच्यो हर एक बऱ्यो करण्यो देवा मुखार वचून पावो आमेन केदाळांगा सोम्याची बसवणी आमी हें करतना उसारतना तुमी कितें म्हणाचे आमेन देवाक महिमा जाताना आमी कितें म्हणाचे आमेन कोणी हांगा साक्ष दितना कितें म्हणाचे आनी की चड आन्सर देवाक महिमा जाताना आमेन 2च शब्द देखून हांवें तें कंतार केलो हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन देवा बापाक हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन देवा
नावाड्या वाकन्या ती गाऊया उल्हास्य मंदिया ताकाया नावाड्या वाकन्या स्तुती गाऊया उल्हास्य मंदिया ताका हर्षिया. देखो तुमच्याच भाशेने 2 शब्द वापरून काम करताना खंय आसतना एकलें आसतना एक सुरी आसतना गायन करनंतर रावा आनी पळ्या कितल्या हळू जाता की नांगी पळ्या. हां आतां कीर्तन 140:8 ते सगळें कीर्तन थंय लांबायक आसा हर एकल्याक आपोवणें दिलां वाचतें कीर्तन 140:8. हालेलुया हालेलुया. सर्गात जाऊन सर्वेस्पराची स्तुती करा. सर्गाताची स्तुती करा. सर्गीताची स्तुती करा. सर्गीताची स्तुती करा. सगळ्या त्याच्या दूतानो ताची स्तुती करा. सगळ्या त्याच्या दळबारानो ताची स्तुती करा. सूर्य आणि चंद्रमा रसने ताची स्तुती कर. परसळीत्र नेकेत्रानो स्तुती करा. उसायंतल्या ऊस सर्गा ताची स्तुती कर. ऊसाच्या ऊस सर्गा ताची स्तुती कर. मळबावयल्या उदका ताची स्तुती कर. पावसा ताची स्तुती कर. सर्वेस्पराच्या नावाची ती स्तुती करू. कोणाची स्तुती जायची? सर्वेस्पराच्या नावाची स्तुती जायची. मागीर आसा ती राष्ट्रानो आनी काल युवतानो युवा जनानो आनी पळय आसा ती राह्यानो धनियानो याजकानो देखून जायतीं गंतर आमी काडलां. उडयली सकाळीं तुमी म्हळें न्ही की सकाळीं एक जीण म्हणून आमी या तुम्ही सोल्लो खानो देवा कामी स्तुती ताजी करून आमी सरुया अल्लेलुया अल्लेलुया देवा बापाक अल्लेलुया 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 आसा न्ही देवा बापाक जेजू क्रिस्ताक पवित्र आत्म्याक त्रिएक देवाक या तुम्ही याजक न्हू सगळ्यांक आपण आसा ती मात न्ही कीर्तन 140:9 पयली ओळ आयका. हालेलुया हालेलुया. सर्वेस्पराक नवें गीत गाया. नवें गीत गाया. भक्ताची सभेन ताची स्तुती करा. खंय भक्तांच्या सभेन सकट भक्त सांगाता मेळिल्ल्या कडेन ताची स्तुती करा. आनी इस्रायल आपल्या रसनाराक लागून संतोष भोगूं. सियोनाची भुरगीं आपल्या रायाक लागून उल्हासू. न्ही आमी संतोष पावचे हांगा कित्याक आमी कोणाचें भुरगीं ओडोली सांगलें बाबान कोणाचें आस्त कोणाचें दायज आमी ताचें जितली आमी ताची स्तुती करता तितलो आमकां ताजो आदार आशिल्लो करपा लागता. देखून हांगा ताची स्तुती करतना जेजू हें आशें ताबा म्हयनो तांणी स्तुती करची रावयल्यार हे पातोर सयत कितें ती वळ परत्यान वास अवस्वर 19:40. हांव तुमकां खंडीत सांगता. हांव तुमकां खंडीत सांगता. ते ओके रावतीच जाल्यार हे फातरस बोब घालतले. आमी पात्रांक बोब घालूंक अवकाश दिवचो नाका. आमी ते बोब घाली जायत की आराधना वेळार आज दनपारां जाता तितली स्तुती कर वय मग. आनी आमी भागी कित्याक जायतीं कोंतारां जायतीं किर्तनां सत्य गायन वय मग एफएस घरां पयल्या 15:5 सांगता न्ही की कशें आमी ताजें गायन करचें कीर्तनांनी गायनांनी आनी काव्य कीर्तनांनी गितांनी आनी भक्ती गायनांनी सगळ्या काळजान सोम्याची स्तुती करा. देखून आज आमी कित्याक स्तुती करची? ताणें आमच्या खातीर काडिल्ल्या कश्टां खातीर आमच्या पातकां खातीर ताणें वरयल्ल्या रक्ता खातीर मात्र आमकां सुटका सोडवून दिवन परत आमकां बापा सव एकवटल्या येयल्ल्या खातीर मात्र कित्याक तो एकलो मात स्तुतीक फावो म्हणटा हेच्या दुसऱ्या वचपांत आमी आयकोव्या. फिलिप घरां पयल्या 2:2-11 ताका एकल्याक मात स्तुती फावो. ऐका सैबान तो देव तरी त्या समासंपणाक तो लोपदोन रावलो ना. बागार मनशा सारको जावन गुलामाचे रूप घेवन ताणें आपणाकच पूर्णपणी खाली केलो. वय गाडवार बसून तो एकाल ते पंदाने दाखयलें वय मू वय की न्ही. प्रवेश जाताना कसो गेलो गाडवार बसून मात्र न्ही हें सगळें वडोवन आमी पयल्या वचपांत आयकले कितलो खालतो जालो म्हणून वय मू. एका सरस्वतीच्या सेवकान सोंसले ते कश्ट ताणें तोंड उगडलें ना वय मू. खाड वडूंक दिलें वय मू. पाट मारूंक दिली कितलो खालचो जाला म्हणल्यार आमकां परत्यान विवासाची गरज ना. देखून हांगा देवाचें उतर म्हणटा सैमान तो देव तरी त्या समासंपणाक तो लोपदोन रावलो ना. बागार मनशा सारको जावन गुलामाचे रूप घेवन ताणें आपणाकच पूर्णपणी खाली केलो. कांयच मान संवसारांत आसतना कांयच मान ताणें आशेवंक ना. एकच कितें म्हणटात इल्लेशें कुस्कूट म्हणटात न्ही तितलोय मान ताणें आशेवंक ना. मनशा रुपान तो दिश्टी पडलो आनी आपणाकच खालतो करून मरणा पर्यंत कुर्साच्या मरणा पर्यंत तो विधेय जालो. आमी केदोळ पर्यंत खालतेन जायत केदोळ पर्यंत आमी खालतीन जायचे.
एका दिसागी एका वर्सागी मरणा पर्यंत निमानो श्वास पर्यंत आमी कालते जावन आसा जे रावाजे म्हणटा देवाचे उतर कालतेपण कळ्ळें आतां हांव 7th आसतना मात्र न्ही कालतेपण तुजें आनी म्हजें आमचें सोम्या मुखार देवा मुखार निमानो श्वास पर्यंत देवाचे उतर तशें सांगता मरणा पर्यंत सच्या मरणा पर्यंत ताका आसताने विदेय जालो देखून देवान ताका अति उंच उबारलो कालतो जाल्यार उंच उबारता देखून गाडवार बसल्या आज मागीर तो येतालो कसो येतालो देवान येतालो वडल कुपांचेर गोड्याचेर बसून तो देवान येतालो गाडवाचेर बसलो देखून संवसारांत आसतना कालतो जावन देवान ताका अति उंच उबारला आतां परत्यान येताना तो कसो येतालो जैत्यवंत जावन महिमेवंत जावन व्हडा वैभवान तो येतालो गोड्याचेर बसून येतालो आनी कसलो गोडो संवसारांतल्या रायांक आसले तसले गोडे न्ही सर्गींचे गोडे कसे म्हणून त्या दाळ आमकां कळटलें आनी सर्व नांवां प्रास वर्ते नांव ताका दिलें सगळ्यां प्रास वर्ते नांव कोणाचें नांव जेजूचें नांव कितलें वर्तें नांव आयकलां न्ही तुमी तुका आनी म्हाका आमकां सुटका दिवचें तें नांव वाच मुखार अशी ताणें कुशी व्हेली भागवजय म्हूण ह्या नांवाक खाली आज हें जायचें तुजें आनी म्हजें आमचें हर एकल्याचें कितें म्हणटात मागणें मात्र न्ही हर एकल्याची एक आशा म्हज्या काळजान तित्त आशा आसा म्हज्या मनान ती तित्त आशा कित्याक भागवजय ह्या नांवा मुखार खंयच्या नांवा मुखार जेजू म्हणल्यार नांव आमकां हर एकल्यानी संवसारांतल्या सर्वांनी देखून कोणी जेजूक वळखलो म्हणटाना जेजूक ताणें स्विकार केलो म्हणटाना म्हाका व्हडलो संतोश म्हाका जावन संतोश हांवें तुमकां दैत्य हांव साक्षांनी आयकताना पळय जेजूक वळखनातली पयलीं आतां जेजूक वळखल्या उपरांत ती साक्ष दिताना म्हाका व्हडलो संतोश जाता ओ जेजूचो जालो तें जेजूचें जालें ती जेजूचीं जालीं हो जायचे तुजो आनी म्हजो आमचो आत्मीक संतोश भाव भयणीनो न्ही खाली आमच्या विशयांत आज आमी हर एकल्यानी मागा जाय हर एकल्यानी कोणाक वळखा जाय हर एक दिंबी कोणा मुखार मडी जाय हर एका जिबेन कोणाक वखाना जाय देखून ते कांतार हांवें केलां हर एक जीब गायतेली हर एक दिंबी मोडतेली हर एक जीब गायतेली हर एक दिंबी मोडतेली जेजूक परगट करतेली बापाक महिमा देतेली जेजूक परगट करतेली बापाक महिमा देतेली येया तुमी दिंबी मोढा येया तुमी गायन करा येया तुमी दिंबी मोढा येया तुमी हेर ताजे मुखार सर पडटात ह्या दिंबेर पडटात ताका वाकांतात नांव वाडटात तें गरजेचें न्ही पूण तूं आनी हांव आमी आतां 7 जाणां जाल्ल्या उपरांत ताच्या मुखार दिंबेर पडोवंक आमी फाटीं सरता गी ह्या आमच्या जिबेन जेजू म्हजो सोमी म्हणून सांगूंक आमी फाटीं सरता गी ह्या देवान केलें जेजू मुखांतर तुका आनी म्हाका आमकां सुटका दिवन सोडवून दिवन स्वतंत्र केलां आतां त्या खातीर आमी ताका हरसूंक नांव वाडूंक वाखाणूंक आमकां दिल्या देण्या मुखार ताची स्तुती करूंक आमी फाटीं सरता गी म्हणलें हें सवाल आमकां विचारया हे दोळ आमी फाटीं सरल्या तर ह्या मुखार तशें करचें नाका सकट सांगाता म्हणून ताका आनी कितें वाडया वाखाणया वंदिया होगलस्या मात्र न्ही ताका महिमा दिवया हें सुभाग्य आमच्या सर्वांचें जावं दी म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन आमचो म्हज्या भावानो आनी भयण्यानो म्हज्यान तुमचें बलिदान सरपत वेदार देवा बापा मानता तसलेंच जावन तुमी मागात तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नित्य पवित्रतेच्या आदाराक सर्वेस पवर मानून घेव सर्गीच्या बोव मोगळा बापा कालतो जाल्ल्या
कुर्साच्या मोरणापर्यंत कालतो जाल्यार तुज्या पुता जेजूक तुवें उंच उबारलाय आनी व्हरतें नांव तुवें ताका दिलाय. तरी ताजे देख घेवन आमकां आमी कलतें करूंक आनी त्या नव्या जेरुजलेमांत आमी प्रवेश जावंक तूं आमकां करपा दी. हे मागणें करता हांव त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवी. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसो, तुमचे सोवे आसो, आमची काळजां भारुया. सर्वेस्पराक उबारता, सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वसूया. वय आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पदरण सस्नाच्या देवा सर्वकालीन सर्वांत जेजू क्रिस्ताच्या मुगाच्या पुतावरी आमी तुका दिन वासूंक फावो. ओ काही दोनी तेसो आनी आमच्या फायद्यास त्या तुज्या अनंत शब्दावरीन तुवें सगळें रचलाय. पातकांतले आमकां सोडोवच्याक आमचो तारो करून तुवें ताका पाठयलोय. पवित्र आत्म्यार आमकां आमच्या उदारण ताणें कूड घेतल्यान तो मौनीस जालो. आमचे खातीर कुर्सार आपले हात विसरून ताणें कश्ट मरान सोंसलें. मोरणाचेर जैत व्हरून पुना जिवंतपण ताणें उगडापें केलें. अशें ताणें तुजी कुशी पडली आनी एक पयत परजा तुका सोडून घेतली. देखून देवदूतान समेत भक्तां सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन एका स्थळ्यान आमी गायता. Povid, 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 povid al barazo सर्वेस्पो तू. सर्गानी संसार बोला तुझ्या वैभवान, तुझ्या वैभवान. उत्सर्गी लोकाचे, उत्सर्गी तुका जय, उत्सर्गी तुका जय. सर्वेस्पराचे नावी ये प्रतापा जय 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 जय. उत्सर्गी तुका जय, उत्सर्गी तुका जय, उत्सर्गी तुका जय. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या त्या पवित्र आत्म्याक धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हणून आमी मागता. जावं दी आमकां आमच्या समेत क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपल्या कुशीन कश्ट मरान सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या सुसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेत घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पणची. तस बरी जेवण जाता आसतना काल्स घेतले तुका नव्यान दिन वसलो ती आपल्या सांग दिली आनी म्हळें तुमी समेज घेयात आनी आतलें पियेत म्हणजे रक्ताची काल्स नव्यान ससणी खराचें रगत पदकाचें बक्षांनी मेळच्याक तुमचे पसत आनी समेज मनशां पसत वारोवतले हें तुमी म्हज्या उगडासाक खरात. बावडता सुगट परगट जेजू मेलो, जेजू जेवण जाला, जेजू नव्या बापा जेच्या मरणासून ताच्या पुनर्जीवनपण आमी भक्तीपण उडास करता. हो जिवीत सोडे सर्वांची काल्स तुका आमी समर्पिता. हांव तुज्या मुखार येवं तुजी सेवा करून तुवें आमकां फाव केला आनी देखून आमी तुका दिन वाचता. जेजूची कुडान रगत सवतेला आमी सुमेस्तांक पवित्र आत्म्यार एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता. सरस्पराक केप्रीत तुमचे विस्तारलेले तुजे पवित्र बेस म्हणजे देवपर जेसो तुज्या पुत्र जेजू क्रिस्ताचो आमी सोडवून दामोळ खाल्ल्या बावडता सो आमचो बावट गट खातीर कर. त्या सेकोटांत आमी जिश्टी कर, तसो उजवाडांत आमी सलाशें कर आनी त्या सदैवीक प्रिती मोगांत सदांच आमी वाडाशें कर. पुनर्जीवनपण असो बरोसो धरून कोण मेल्या त्या सर आमच्या भाव भयणीची तूं काकलूत कर. तांकां तुजे इश्ट कथे मेल्या समेस्तांक तुजें ते परत जळीत मुखामळ पळोवंक तूं फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता. हांव कामरे देवाच्या सांगा ते बागेन धन दोतान सर्व कळेन तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखान तूं आमकांय म्हणटो दी. तांच्या सांगता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सरपद वेदाळ बाप सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना.
आमच्या सुम्या सोडूंदरच्या ज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थनांत आमी धैर्य घेवन म्हणया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेले हांव बक्षिता तशें तूं आमची पातकां बगोस आनी आमकां तूं दाणलें पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली तूं आमकां निवा. सरस्परा सर वायटांतली विघ्नांतली अनवरांतली अवघडांतली सैतांच्या पासांतली दुस्मानाच्या हातांतली ना तयार मोरणांतली सर ताच्या कोडेपणांतली वडण्यांतली ताळण्यांतली पातकांतली संवसारीक ग्रेसक्याच्या आशांतली मारे कारकेस्त्या पिडेशिड्यांतली सर ताच्या काळोखाच्या सक्त्यांतली तशें सर तिच्या आपयांतले सदांच तुमकां निवार दयाकोने जिवितांत सवस्काय दोसकाय संपूर्णकाय सुस्निकाय कुशालकाय तशेंच लानविकाय तुमकां दी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडून राज क्रिस्तुचे येणे बरोबर शानत रेखतल्यांक आमकां तुज्या उदार काकोल सर पातकांतली तूं सुटे आनी सर आकांतांतले सदांच तुमकां वाटाय. कित्याक राजवटी पदवेनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. समीय जेजू क्रिस्त तुवें तुज्या धर्म तांबळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुजे पयस सभेच्या बावर्ताचेर आनी आमच्या बावर्ताचेर तुजी दिश्ट घाल. तुजे कुशे बरमान तिका आमकां शांती देणे कोटान सांबाळ तुजे राज वर्सले त्या ससनाच्या ससनाक. सम्याची शांती सदां काल तुमचे समे आसो एकामेका शांती दिया शांती तुमकां. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकलूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकलूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. सम्या जेजू क्रिस्ता तुजे कुड्यान रगत आमी संक वेता ती आमच्या जरतेन कॅस्ताडीन जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींक बल्याकेन वकात तें जावं. पळया जेजू देवाची ती शेळी संवसाराचे आमा सर्वांचे पाप काडटा ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी. सुम्या क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां आमच्या ससनाच्या जिविताक सांबाळू. आमेन. Sofia, सगळ्या मोच्या काळजा दिवाशी मोजे उपकार तुझो वाडो भोला भोला आनंदा अर्गा दिता तुका सोफिया सगळ्या मोच्या काळजा Sofia, कुर्साय मोरोन आमची सरवण केली देखो अर्गा तुका सोफिया अर्गा दिता तुका सोफिया सगळ्या मोच्या काळजा दिवाशी मोजे उपकार तुझो वाडो भोला भोला आनंदा अर्गा दिता तुका सोफिया सगळ्या मोच्या काळजा पासान तुझ्या म्हाका पोशीत केलाय देखो अर्गा तुका सोफिया काळजात म्हज्या तुझे बिडार केलाय देखून अर्गा तुका सोफिया अर्गा दिता तुका सोफिया सगळ्या मोच्या काळजा दिवाशी मोजे उपकार तुझो वाडो भोला भोला आनंदा अर्गा दिता तुका सोफिया सगळ्या मोच्या काळजा दिवाशी मोजे उपकार तुझो वाडो भोला भोला आनंदा अर्गा दिता तुका सोफिया सगळ्या मोच्या
प्रार्थुया. भोव मोगळा बापा, तुजी खरी वळख तुझ्या पुता जेजू थंय दिवन त्याच तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता मुखांत आज तुवें आमकां परत तुज्या एकवटान दवरलाय आनी खेळ आमकां दिल्या देणे आमकां तुजी स्तुती करूंक तुवें आमकां उलो दिलाय. तुका निरंतरी तुजी स्तुती करूंक जीनभर तुजी स्तुती करूंक आनी तुका मानता त्या प्रमाणे तुजी स्तुती करूंक तूं आमकां करपा दी. हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे. सर्वेस्प तुमचे सव्वे आसो, तुमचे सव्वे आसो. सर्पात वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचेर सर्वांचेर. आमी सेवक वेच्या त्या जेवणाचेर, जेवण तयार केल्या भाव भयणाचेर, त्या जेवणा खातीर उदारपण दाखयल्या दाणीचेर, सेवा दितल्या सेवकांचेर, येवन गेल्ल्या हर एकल्याचेर देव आपलो आशिर्वाद घालो. वसोन यात क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार